आनी सोत माना तो जेसू आयज तुमचे एक एकल्याचे काळीज पळयता. आमचे एक एकल्याचे काळीज तो आशेता. आयज जायते पावटी आमी आमची कार्यां करून आमी देवा मुखार नितीवंत जावंक सोदतात. पूण देवाचें उतर आमकां म्हणटा की आमचें नितीवंतपण आमचे करणेचेर न्हय, पूण आमचें नितीवंतपण जेजून जें आमच्या पासत कितें केलां त्या करणेचेर आमकां फावो जालेलें आसा. आनी जेन्ना आमी भावार्थान तें सोत मानता, आयज म्हजें नितीवंतपण, म्हाजो नितीवंतपणाचो स्वभाव, म्हजो जो आयज स्वभाव रायचस नेचर जाला, अ वेरी नेचर ऑफ गॉड, हो म्हाका मेवला एक फुक्याचें देणें म्हूण आयज आमी वळखून घेवया. आनी ही घडी, हो वेळ, हो सोयग आयज आमकां देवान जो फावो केला, हो सगलो सोयग, हो वेळ आमी देवाक उबारया आनी तेज्या एक एका उतराक आमचे कान, आमचें मन, आमचें काळीज सगलें देवाक समोर पळोवया आनी हो वेळ तेज्या हातान घालया आनी देवाक आमी सांगया, पळय तोत्म्या उदेशी जें कितें आयज आमी शिकता, जें कितें उतर आयज आमच्या ह्या कानार पडटलें, ह्या उतरांतल्यान आमची सुटका जाता म्हूण आमी भावार्थान सोत मानया. एक एक घडी आमकां जो देव फावो करता, ती एक एक घडी आमी ताका वाखाणची, ताका आमी दिनवासचें, ताका आमी आर्गां दिवची तेच्या सगल्या बरेपणा पासत. कित्याक तो काकुतीन गिरेस्त म्हणटा आनी तेजो क्रोध घोडे बरीचो, पूण काकुतीन तो गिरेस्त म्हणटा आनी आयज ताणें ती काकूत आमकां दाखयल्या तेज्या पुता उदेशी. कसलेय तुमचे आवंडे आसूं न्ही, देवाक उबारया. कित्याक तो म्हणटा तुजें कितें वजें आहा तें म्हाका दी, तुजें सगलें जें बर्डन्स आहा तें म्हाका दी आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. पूण आयज आमी नव्या करारान पळयता, जेजूच्या मरणा उपरांत, ताच्या बरियला उपरांत, ताच्या पुनर्जिवनपणा उपरांत आयज आमकां हो समाधान मेळ्ळा, जेजून ऑलरेडी दिला. पूण कित्याक आमी जायतीं बिजी आहा ह्या संवसाराच्या कामान, संवसाराच्या वोंडावणेन आमी बिजी उरल्या. आयज हो वेळ आमी ताका दिवया. जो वेळ आयज ताणें हो फावो केला ताका पयलीं दिनवासुया, कित्याक हो आमकां ताणें फावो केला म्हूण. दर एक घडीक तो देवाचें उतर आमकां म्हणटा, प्रेज हिम, ग्लोरिफाय हिम, वर्शीप हिम. ही कॉल्स अस, कम एंड वर्शीप. होली नेशन, वी आर द रॉयल प्रीस्टहूड, वी आर अ होली नेशन, वी आर हिज पेक्युलियर पीपल, his chosen people, we are the chosen generation. एक धाकटुशें गायन आमी इंग्लिशीन आहा तें कोरया. Come and praise him, royal priesthood. You all can say after me. Come and praise him, royal priesthood. Come and worship, holy nation. Worship Jesus, worship Jesus, our Redeemer, our Redeemer. He is precious, He is precious. King of glory, glory. Come and praise him, come and praise him. Royal priesthood, royal priesthood. Come and worship, come and worship. Holy nation, holy nation. Worship Jesus, worship Jesus, our Redeemer, our Redeemer. He is precious, He is precious. King of glory. Come on, one more time. Come and praise him. Come and praise him. Royal priesthood, royal priesthood. Come and worship. Come and worship. Holy nation, holy nation. Worship Jesus, worship Jesus, our Redeemer, our Redeemer. He is precious, He is precious.
King of glory. Come and worship. Come and worship. Holy nation. Holy nation. Worship Jesus. Worship Jesus, our Redeemer. Our Redeemer. He is precious. He is precious. King of glory. King of glory. Say hallelujah. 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 One more time. Hallelujah. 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 Say thank you, Jesus. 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 Surrender everything to Him. Thank you, Jesus. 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 Lord, we thank you, we praise you for your presence in this place. Holy Spirit, thank you for your move in this place. Thank you, Lord. Lord Jesus, your word says, where 2 or 3 are gathered in your name, you are present in their midst. And we believe, Lord, your Spirit is moving in this place. Your presence is over here. And where there is your presence, Lord, every mountain shall melt like wax. Yes, Lord Jesus, no matter what mountain is there in our lives, we believe, Lord, it is melting right now because your presence is over here. Father God, we thank you for your Son, Jesus Christ, who died on the cross, Lord, for our sins. Yes, Lord, He redeemed us. He has set us free with His precious blood. Yes, Lord, your blood is so precious, which has cleansed us from all of our sickness, from all of our sins, from all of our diseases. Your blood has cleansed us from all our sorrow, our grief. Yes, Lord Jesus, you know the condition of our heart, Lord. You know everything, whatever we desire, whatever we think in our heart. You know, Lord.
And your Spirit takes care of everything. Thank you, Jesus, for your every word. The word, the truth, which sets us free, Lord. Father God, thank you for your unconditional love, which manifested through your Son, Jesus Christ. Thank you, Lord, for getting us back into your kingdom and giving us the right which we have lost once upon a time because of sin. But now you have restored our life through your Son, Jesus Christ. Lord, as we are here over here right now, we surrender this moment into your hand, and even this teaching, Lord, you take complete control. Help us, Lord, to grow in your word so deep that you, Holy Spirit, you reveal us the deep secrets, the deep truths which is hidden in this word, in this treasure, Lord. We are longing for you. Thank you for making us special to you, for making us a royal priesthood, a holy nation, your special people. Holy Spirit, without you we can't do anything. Without you revealing us, we cannot know the truth, Lord. Be our guide, be our helper in every area of our life to grow in your word. Your people are come here hungry, Lord, for your word. And when people come to your kingdom, to you, Jesus, they never go home hungry. They never go home tired, but they always go full. As the multitude crowd has followed you, depending on you, you fed each one of them, Lord, out of that 5 bread and 2 fishes. You multiplied according to God's system, and you fed them in abundance. In the same way, Lord, as we are gathered over here, nobody would go from here empty-handed, Lord. However they came, their life will never ever be the same as they hear your word, because your word is bringing freedom into our life, Lord. As we begin with this teaching, Lord, you take complete control of this moment, Lord, and open the eyes of our understanding to grasp this truth, Lord, and to believe in every word of yours, not mixing anything with our own works, but only to depend on your works, on Jesus' work, what he has done for us. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Let's all be seated. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. So as we said last week, we were learning on, we are righteous by faith. And we have taken the example of Abraham. अब्रामाचे एक्झाम्पल उदाहरण आम्ही घेतलेले. अब्राम नीतिवंत कसो जालो. आता तुम्ही म्हाका सांगा, तुम्ही सगळीं अब्रामाक वळखतात? कोण तो? शेजारी? बापूय कोणाचो? फादर ऑफ फेथ. भावार्थाचो बापूय म्हणला तेका. कित्याक भावार्थाचो बापूय म्हणलो तेका? Why he is called the father of faith? He believed in the promise of God. How much do we believe in the promises of God? And then we say Abraham's blessings is upon us. Yes or no? We want the blessing. We want everything. But are we ready to believe? आम्ही तयार आसा स्वत मानू? तो नितीवंत जालो कित्याक लागून? कित्याक ताणें देवाच्या उतराचेर स्वत मानले. He believed in the word of God. Okay, promise of God. Okay, can we go Romans 4:6 you go? Of Romans 4 KJV you go, okay? 6 you see. Go up, 4th verse. 3rd verse. Okay. 2nd, we'll start 2nd. What shall we say then that Abraham our father as pertaining to the flesh has found? For if Abraham were justified by works, he had
he had whereof to glory, but not before God. जोरी तर तो नितीवोन जाल्लो. What is justified? Justification म्हणजे कितें? Justified म्हणजे कितें? What is justification? What is justified? Say it again. Justified. Justified. ओके, उदाहरण घेवया. जस्टिफिकेशन कम्स वेन जोरी तर आमचेर कसली बोगलाट आहा. ओके, आमचेर कसली बोगलाट आहा. ओके, आतां बोगलाट आहा, उदाहरण घेवया. इफ सपोज आतां आमचेर कसली बोगलाट आहा आनी कसलें ब्लेम आहा आनी कितें आमचेर फॉर्मोण आहा. ओके, फॉर्मोण आहा म्हणया. फॉर्मोण आसा आमचेर पनिशमेंट आहा. पूण आमचो पनिशमेंट कितें म्हणटा तो. ओके, लेट्स टेक एन एग्जाम्पल. वेन अ पर्सन इज ड्रायवींग, आतां सिग्नल आहा. आतां सिग्नलाचेर बरयलां 30 लास्ट ट्वेन लिमीट वचपाक, तेच्या वयर वचपाचें ना. वचत जाल्यार कितें पडटलें? फायन पडटलें. सो आमी 30 पळयता आनी 60चेर वयता. कितें जालें? 30 पळयलां, कोण येतलो झेमेलेल्या भशेन. आमकां जायना न्हू, आमकां नाका तें करूंक जाय. वय ना, आमचो नेचर स्वभाव कसलो आसलेलो, जें नाका तेंच आमकां करूंक जाय. फाटल्यान पळयनाका आतां त्या बोर्डार कितें बरयलां तें तुमकां गमोंक पाना. मागीर आमकां आतां क्युरियोसिटी, कितें बरयलां काय, कितें बरयलां काय. मातशें सिस्टरीक ते सायडीक पळोवया, झूक करून पळयता आनी काडटा कितें बरयलां. येसो न्हू, आमकां भितरल्यान कितें जाता, एक वॉयस येता, पळय कितें बरयलां. येसो न्हू, नाका तेंच आमकां करपाक जाय. आनी जेन्ना 30 बरयलां 60चेर गेलीं, कितें जातलें? बरें येयलें लेटरां. येसो न्हू, आतां आमकां पेनल्टी येता. ओके, फायन येता, चालान येता. आतां तो येयल्या उपरांत कितें करूंक जाय? चालान येयल्या उपरांत कितें करता आमी? तो फारीक करूंक जाय. वय ना, फारीक करूंक जाय. आतां म्हजे कडेन जो अमावंट येयला तो म्हजे कडेन फारीक करूंक जायना. कित्याक म्हजे कडेन ना, म्हज्यान जायना. समजता? जें म्हजेर येयलां तें म्हज्यान करपाक जायना. आतां म्हाका कोण जाय? कोण तरी आदारी जाय. म्हाका कोण तरी सोडवणदार जाय. हें म्हज्या फॉर्मोण फारीक करून म्हाका सुटका दिवपाक. समजता? सो म्हाजी केस ट्राय जाता आनी म्हजी केस कोण फायट करता? कोण येता आनी म्हाका आदार दिता आनी म्हजेर जें फॉर्मोण आहा तें आपूण फारीक करता आनी म्हाका सोडयता. सो माय केस इज ट्रायड एंड आय एम फायंड नो गिल्टी एंड आय एम जस्टिफायड. Understanding? Okay, I'll give you the definition. You all can write it down. But how Father Abraham was justified? He was justified not by works. If he would have been justified by works, then he would have glory कित्यान करपाचो तो आपणाचेर. कित्याक म्हजे करणे उद्देशी हांव जस्टिफायड जाला. जस्टिफायड means counted righteous. How he was counted righteous? Not by works, but by believing. The next verse we will see, okay? I'll give you the... Okay, you write it down. My case is tried and it's same. My case is tried and found not guilty. आतां म्हजी केस ट्राय जाली आनी हांव आतां गिल्टी ना. आतां म्हजे करणे उद्देशी म्हजेर फॉर्मोण फारीकपणाचें फॉर्मोण आसलें. येस ओ नो? बिकॉज ऑफ अ सिनफूल नेचर. आर वी वर सिनर बिफोर? आर वी बॉर्न ऑफ अ सिनफूल नेचर? पातकी सोयंबाची आमी जल्मलेली? येस. पातोक आसतना आमी देवा मुखार नितीवोन जावंक शकता? सादें उदाहरण घेवया. विथ अ सिनफूल नेचर आमी देवा मुखार नितीवोनपणान उबें रावंक जाता? जाता जायना. आतां पासून आमकां कितें दिसता? जोरी तर कितें पातक म्हजे कडेन घडलें आमकां देवाक पळोवपाक जायना. जाता? आमकां कितें येता भितरल्यान? गिल्ट येता. येस ओ नो? आमकां एक उणेपण येता. आमकां एक लॉजीक कशी आमी पडटा. एक खालतीकाय कशी आमकां येता. येस ओ नो? ही खालतीकाय, लॉज, उणेपण जेन्ना आमी वायट केल्या उपरांत आमकां कित्याक येता? तुम्ही म्हणलें सगळें अग्री जाली येता म्हूण. येस ओ नो? यू ऑल अग्रीड? नो. वेन आय कमीट एनी sin or fall into any sin, I fall into guilt. I fall into condemnation. I fall into that, shame, rejection, and all of those kind of things.
Why these things are coming? Why it is happening? So if I do, for example, every day I'm praying and praying. For few days, maybe I stopped praying and I got busy with some other work. Then when I start to pray again after a few days, what is happening in our mind? What our conscience is telling? God must be angry. And now I'm starting to read, not understanding anything. Maybe God is angry. Maybe He is upset with me. I should have not done that. Yes or no? Because I took a break in the Word of God, that's why now I'm feeling that God has gone away from me. Now why these things are coming in my mind? हे अशें सगळें म्हाका कित्याक चिंतना येता? कित्याक येता? येता चिंतना, but it comes, right? It looks like God has gone away from you. But why do I feel like that? Deception of the devil? Hey, in everything we cannot blame devil, huh? तो बाबडो काय उलोय ना, बाबडो ना, तो बाबडो ना. Spirit what? Spirit convicts me of the lack of my self? No. Spirit never convicts. Spirit convicts me of the love of Jesus. But why these things are happening? Spirit convicts me that I am righteous. The Holy Spirit is given to us, and when He is upon us, with us, inside of us, on us, He will never condemn us. He will never. Okay, I'll tell you. ये आमकां गिल्ट येता, एक रिजेक्शन येता, उणेपण येता, कित्याक आमी सेल्फ कॉन्शियस आहा. आमी कितें आहा? सेल्फ कॉन्शियस म्हणजे कितें? आमी आमच्या कोरण्याचेर आमी कितें चिंत्ता? आमी जस्टिफाय जाता आमच्या कामांत म्हूण. समजलें? आमकां कितें दिसता आमच्या मनान? ही चिंतना कसली? वेन यू आर सेल्फ कॉन्शियस एंड यू आर नॉट कॉन्शियस ऑफ गॉड. वेन आय बिकम सेल्फ कॉन्शियस, जोरी तर हांव म्हज्या कोरण्याचेर, सेल्फ कॉन्शियस म्हणजे कितें? हांव म्हजेर डिपेंड रावता, हांव म्हज्या एबिलिटीचेर डिपेंड आसता, म्हज्या कोरण्याचेर म्हजो फोकस आसता. आय बिकम सेल्फ डिपेंडंट, सेल्फ कॉन्शियस मायंड. हांव म्हजेंच चिंत्ता, म्हज्यो कोरण्यो. आतां आमी बायबलान फारिसेवांचें नांव आयकलां तुमी केन्ना तरी? आयकलां फारिसेव? फारिसेव कितें करी? कितें कोत्ताले फारिसेव? द वर्क्स रायट. तांकां दिसतालें की आमी नितीवोन आमच्या कोरण्या उदेशी. कित्याक हांव 10 वांटो दितां, हांव उपास कोत्तां, हांव दिसभर उतर उलयतां देवाचें, आमी हें करतां तें करतां, हांव असो हांव तसो, आनी हांव त्या पातक्या भाशेन न्हय. समजता? फारिसेव कितें करी? आपूण हें कोत्तां तें कोत्तां तें कोत्तां. ही इज टू काउंट ऑल हीज वर्क्स. सो दे वर थिंकींग दॅट दे आर जस्टिफायड बाय देअर वर्क्स. हांगासर पळोवया अब्रामाचें कितें खबर सांगता. फॉर इफ एब्राहम वर जस्टिफायड बाय वर्क्स, ही हॅड वेअर ऑफ टू ग्लोरी, बट नॉट बिफोर गॉड. ही वूड बी ग्लोरी इन हिमसेल्फ. बट द नेक्स्ट वर्स सेड, फॉर वॉट से द स्क्रिप्चर, एब्राहम बिलीव्ड गॉड and it was counted unto him for righteousness. Counted unto him for righteousness. Abraham नितीवन कसो जालो? Because he believed God. Abraham नितीवन कसो जालो? कित्याक तेणेन देवाच्या बासावणेचेर, देवाच्या प्रॉमिसीचेर सोत मानले. समजता? ओके, गो टू जेनेसिस 15:6. ओके, हें आतां उत्पत्तीचें पुस्तक आदल्या कराराचें. अब्रामाची जेन्ना आमी आख्खी लायफ स्टोरी पळयता, खंयच कॉमेस जाल्या तेजी? जेनेसिस 12 तेजी कॉमेस जाता. पूण 15-22 आमकां कितें म्हणटा? 6वी ओळ. आनी ताणेन देवाचेर सोत मानले. एंड ही बिलीव्ड इन द लॉर्ड. ही बिलीव्ड इन द याहवे. ही बिलीव्ड इन द लॉर्ड एंड ही काउंटेड इट टू हिम फॉर रायचियसनेस एंड नॉट बिकॉज ऑफ हीज वर्क्स. अंडरस्टँडिंग? आनी आयज आमी म्हणटा अब्रामाची आमी सोसोद. येस नो? आमी कोणाची सोसोद? अब्रामाची. आयज तर आमी अब्रामाची सोसोद जाल्यार आमी आयज नितीवन कशी आसतली? आमच्या कोरण्या उदेशी तो नितीवन कसो जालो? बिकॉज ही हांगा पळया,
हांव सांगता म्हणून लूक एट द स्क्रिप्चर. एंड ही बिलीव्ड इन द लॉर्ड एंड ही काउंटेड इम्प्युटेड द रायचियसनेस ऑफ गॉड इन हिम. आर यू अंडरस्टँडिंग? आयज आमी अब्राम ताका लागून सुरवातेक हांवें म्हणलें अब्राम कोण? भावार्थाचो बापूय, आमचो बापूय, तेजी बेसांवां सगलीं आमचेर आहा, आमची सोस सगलीं अब्रामाची, सगलें अब्रामाचें. आनी हें सगलें आमी अब्रामाचें म्हणटा आनी एट द सेम टायम देवा मुखार आमी बरीं जावपाक, देवा मुखार आमी नितीवंत जावपाक आमी आमच्यो करुण्यो करता. येस नो? समजता? आमकां दिसता कितें आमी जें कितें करता तेजेर थोल्लेलें आहा म्हजो इनाम. आर यू अंडरस्टँडींग? आमी संवसार आमकां कितें शिकयता? तूं तर बरें करशी बरें मेवतलें. येस नो? तूं बरे भशेन उलयशी तुका बरें मेवतलें. हें आमकां संवसार शिकयता. पूण हांगासर देवाचें उतर आमकां कितें म्हणटा? आमी बरें केलां म्हूण आमी नितीवंत जावं ना, पूण आमी नितीवंत जाता कित्याक देवान जें कितें केलां, जेजून जें आमकां कितें केलां तेजेर जेन्ना आमी स्वत मानता तेन्ना आमी नितीवंत जाता. वी आर नॉट रायचियस बिकॉज ऑफ आवर वर्क्स, because what we do to please God. We are righteous when we believe, just the way our father Abraham believed in the Lord and he counted it to him for righteousness. आता तेजी बासावणी कसली असलेली अब्रामाची? what was the promise God has given? You will be the father of many nations. Yes or no? Can we go back to Romans 4? What was the promise to Abraham? That he will be the father of many nations. But how old he was? Was he very young? हां सांगा कितलीं वर्सां? ओके. आनी भुरगो केन्ना जालो? सो इट्स ओके न्हू, जाता न्हू तशें, इट्स नॉर्मल रायट, जाता न्हय? जायना? मागीर कितें जालें थिंगासर? कितें जालें? देवाक ताणें, देवाचे बासावणेक ताणें सोत मानलें आनी तो नितीवंत जालो. समजता? देवाचे बासावणेक ताणें सोत मानलें आनी तो पयलो कितें जालो? नितीवंत जालो. प्रॉमीस जी देवान ताका बासावणी ती केल्या ती घडोवन येवच्या पयलें तो कोण जालो? हां? पूण आमी कितें म्हणटा? आमच्यो करुण्यो बऱ्यो जायत जाल्यार आमी नितीवंत, आमच्यो करुण्यो सारक्यो ना जाल्यार आमी देवा मुखार सारकीं खालतीं आनी आमी सारकीं धूल माती. कॉमन डायलॉग्स आमचे. आमी कोण? धूल माती देवा फुडल्यान. येस नो? अशें चिंतनान आमी आमकांच आमी सारकीं इतली खाली उडयतात कित्याक आमकां देवाच्या उतराची समजणी ना. देवान बासावणी अब्रामाक दिवच्या पयलें, देवान बासावणी फिजिकली घडोवन येवच्या पयलें फकत प्रॉमीस दिलेली आनी अब्रामान म्हणटा त्या बासावणेचेर सोत मानलें. सो नितीवंतपण कशें मेवता? सोत मानून देवान जें कितें केलां पळय तेजेर. देवान ताका बासावणी दिलेली की तूं जाय त्या राष्ट्रांचो बापूय जातलो म्हूण. आतां 15व्या विसर आमी कितें पळयलां? जेनेसीस. तेणें देवाचे बासावणे, ही बिलीव्ड इन द लॉर्ड एंड ही वॉज काउंटेड एज रायचियस. हांगासर आमी तेंच पळयता. पूण हांगासर तेणें तेजें नितीवंतपण येवपाक पयलें देवाचे बासावणेचेर सोत मानलें. पूण बासावणी आजून घडोवन येवंक नासली. समजता? बासावणी आजुनूय घडोवन येवंक ना. गो टू द नेक्स्ट वर्स. Now to him that work is the reward not considered of grace but of death. Now to him, जो कोण आपल्या कामा करून जेन्ना आपलो पळय कामाचो रिवॉर्ड कामाचो जो इनाम घेता तो इनाम न्हू, पूण तो जाता एक रिवॉर्ड. अंडरस्टँडिंग? नाव टू हिम दॅट वर्कथ इज द रिवॉर्ड अँड नॉट कन्सिडर्ड ऑफ ग्रेस. आतां हांगा रिवॉर्ड आहा आनी कुर्पा आहा. ग्रेस म्हणजे कितें? कुर्पा. कुर्पा म्हणजे कितें? I thought you might be saying grace. सो कुर्पा म्हणजे कितें? देवाचो आमचेर फावोर आमी कसलेंच काम करिनासतना. समजलें? आमचें काम पळोवन तर देव आमकां कुर्पा दितालो जाल्यार ही कुर्पा आसची नासली, पूण वर रिवॉर्ड आसतलो. समजता? अब्रामाची कोरणी पळोवन ही बासावणी देव घडोवन हाडटलो आसलो जाल्यार अब्रामाक तें गिफ्ट, नितीवंतपण एक गिफ्ट म्हणपाची गरज नासली. ही वूड हॅव काउंटेड इट एज अ रिवॉर्ड बिकॉज ही वर्कड फॉर इट. येस नो? अंडरस्टँडिंग? आतां अब्रामाचें उदाहरण आमी कित्याक घेता? तो जावन आसा भावार्थाचो बापूय. तेज्या जिविताच्या उदाहरणा वयल्यान आमी शिकोंक जाय आमी भावार्थान कशीं वाडोंक जाय, भावार्थान आमी कशीं चोडोंक जाय आनी दिसोना तेजेर आमी आमचो भावार्थ कितलो धरूंक जाय. कितें सोंपें आहा? दिसता तें स्वत मानूंक, दिसोना तें स्वत मानूंक? दिसोना तें मानूंक इजी न्हू. वॉट इज इजी? टू बिलीव इन द सीन ऑर इन द अनसीन?
सीन इज इजी नो. पूण जोरी तर आमी दिसता तितून तर आमी इजी हा. इफ वी वूड हॅव एन्जॉय इन द सीन थिंग, देन वाय वी वूड नीड द फेथ. येस नो. आमकां भावार्थाची कसली गरज. जोरी तर आमकां दिसता तें आमकां इजी लागता, दिसता तेंच आमकां पुरो, आनी दिसना तेचें आमकां पडोंक ना, जाल्यार भावार्थाची आमकां कसली गरज. आर यू फॉलोइंग दीस? Now to him that worketh is a reward and not considered of grace but of death. पूण आतां but to him that worketh not but believe. Can we go 5th verse please? But to him that worketh not but believe on him that justified the ungodly, his faith is counted for righteousness. Okay, go in another translation, go to NLT, we'll see. Okay, but people are counted as righteous not because of their works. Righteousness is what? नितीवनपण. नितीवनपण म्हणजे कितें? देवा मुखार तूं गिल्ट नासतना उबो रावता. देवा मुखार तूं उबो रावंक तुका फावो. आयज सुरवातेक जेन्ना आदाम आनी एवेक देवान रचलेली, आदाम देवा मुखार उबो नासलो? पातका पयले देवा मुखार उबो आसलो. कितें देवाच्या आनी मनशाच्या मदें कितें अशें येयलें की देवाचो आनी मनशाचो संबंद तुटलो? कितें येयलें मदें? पातोक येयलें मदें. येसो न्हू. पातोक कशें भितर रिगलें? देवाचें उतर मोडलें म्हूण पातोक रिगलें, आनी त्या पातकाक लागून देवाचो आनी मनशाचो जो संबंद आसलेलो तो तुटलो. पूण आयज तो संबंद परत्यान घडोवन आयला. कोणा उद्देशी? कोणा उद्देशी तो संबंद घडोवन आयला? ही इज अ रिडिमर म्हणटा न्हू आमी, आतांच गायन केलां. Yes or no? He reconciled us to God. Once we were lost, once we were away from God because of that sinful nature which was in us, because of Adam, because of that one man's disobedience. आमी पातकी जालोली आनी देवाचो आनी आमचो संबंद तुटलोलो. पूण आयज जेजूक लागून आमचो संबंद परत्यान एकठांय जाला. पूण हांगा कितें म्हणटा? बट पीपल आर काउंटेड एज रायचस नॉट बिकॉज ऑफ देअर वर्क्स. सो आतां आमचो तो संबंद पासून एक जाला म्हूण आमी मानून घेता, आमच्या करण्या पासून न्हय. Not because of our work, not because we are good, but because of their faith in God who forgives sinners. But in KJV it's nice. Go to KJV only. Understood? Because when we put faith in God, we are counted righteous. How we are counted righteous? His faith is counted for righteous. Whose? But to him that worketh not, but believe on him that justifies the ungodly. Believe on him that justify the ungodly, his faith is counted. When you believe, your faith is counted for righteousness. Even as David also described the blessedness of the man unto whom God imputed righteousness without work. दाविदान पासून म्हणटा स्तोत्राच्या पुस्तकार साम्स स्तोत्र राईट सामसाच्या पुस्तकार दाविदान पासून एक प्रोफेसी करून म्हणलेलें आहा. दाविदान पासून म्हणला आशीर्वादीक ती कोण ती? आमी आनी तुमी, यू एंड मी. आशीर्वादीक जी कोण जेजूचें मरण आनी पुरोप आनी पुनर्जीवनपणाच्या उपरांत जी कोण सोंसत आसता ती कोण? ती आशीर्वादीक. इवन एज डेविड ऑल्सो डिस्क्रायब द ब्लेसिडनेस ऑफ द मॅन. कोण हो मॅन? तूं आनी हांव. आयज आमकां आमची खबर दावीद उलयतालो केन्ना? आदल्या करारान. दाविदान आपल्या सामजांनी कितें बरयलेलें? स्तोत्रांनी कितें बरयलेलें? आमी आशिर्वादीक जातली. जी फुडली पिळगा आसतली पळय ती आशिर्वादीक आसतली. जी आयज तूं आनी हांव आमी कितलीं देवाक उपकारी आसूंक जाय. हाऊ मच वी हॅव टू बी ग्रेटफूल टू गॉड बिकॉज वी आर कमिंग अंडर दीस कवनंट वेर वी आर ऑलरेडी फॉरगिवन. इवन एज डेविड ऑल्सो डिस्क्राइब्ड इन द ब्लेसेडनेस ऑफ men unto whom God imputed righteousness without works. Understand? So अब्राहम केन्ना जियेतालो? मानामेत दिवच्या आदी. वय ना? अब्राहम केन्ना जियेतालो? मानामेत देवाचे कायदे दिवच्या आदी जियेतालो. समजता? आनी मानामेत येयल्या उपरांत कितें जाता? कायदे येयल्या उपरांत कितें जालें? मनीस वावुरता कायदे सांबाळूंक देवा मुखार आपूण नितीवन जावपाक. वय ना? आमी जायते फावटी कायदे सांबाळूंक सोदतात. कितें करूंक आमी कायदे सांबाळूंक सोदता? To please God and to show him that we are righteous by our own works. Yes or no? Now nowhere in the Bible it is saying that commandments are wrong, commandments are bad. Nowhere. It is holy. Commandments are good. It is holy. It is just. But the nature which we had within us, त्या स्वभावान आमच्या भितरलें जें पळय वायट आहा तें सगळें मानमेता उद्देशी भायर काडलां. But that does not mean the commandments are bad.
Are you understanding? Praise God, I believe you are understanding. So even as David also described the blessedness of men unto whom God imputed righteousness without works. Can you go in AMP, please? Okay. And in this same way, David speaks of the blessing on the one to whom God credits righteousness. As a nitivon point, this righteousness also imputed to Father Abraham before the law was given. Yes or no? The righteous nature was imputed, the righteousness of God was imputed, was counted upon Abraham before the law was given. And Amiyata, now what about us? Now he's saying, blessed are those blessings on the one to whom God has credited righteousness apart from the works. Blessed and happy and favored are those whose lawless acts have been forgiven. Can we go down? We have been forgiven. Our lawless act has been forgiven, and whose sins have been covered up and completely buried. Where buried? Buried together with Jesus. Our sins has been washed with the precious blood of Jesus. Through his death, through his burial, through his resurrection, we are also crucified with him, we are buried with him, and we are resurrected with him with a new life, with a newness of life. So आमचो जो कितें वायट बिहेवियर आसलेलो, वायट नेचर आसलेलो, सिनफूल नेचर आसलेलो, पातकी सोय बसलेलो, that is already buried, and this is all by faith. समजता? हे सगळें आमी जेजून आमकां कशी समजयलां. स्पीड स्लो. ओके. ही कोणाची खबर आमकां हांगासर सांगता रोमकाराची चिटीन? दाविदाची. दावीद केन्ना आसलेलो? आदल्या कोरारान. वयव ना? दावीद कितलीशींच वर्सां पयलीं आसलेलो जेजू येवच्या पयलें. सारकें? आर यू ऑल अंडरस्टँडिंग? ओके. सो दाविदान कितें प्रॉफेसी केलेली, कितें म्हणलेलें? आशिर्वादीक आनी खुशाल आनी फावोरान बोललेली ती सोगलीं जी वायट जिवीत जियेतालीं, कित्याक देवाचें नितीवनपण तांकां एक गिफ्ट कसो फावो जालो, ती आपली कामां करिनासतना विदावट द वर्क्स. आतां हे वर्क्स म्हणटा आमी, कामां म्हणटा, ही कसलीं कामां? कसलीं कामां? कसलीं कामां ही? तुमी कामां करिनासतना तुमी नितीवन जाल्या म्हणटा, कसलीं कामां? What are these works? Only sitting at home and not doing anything? So we are not doing any work. Spiritual works? Praise God. Yes, brother, I have to go slowly. Now I understand. Okay. कामां म्हणचे देवा मुखार आमी उबी रावतात आनी आमी जायते पाटी आमची मागणी घालतात. की कसली मागणी करता आमी देवा मुखार उबी रावता तेन्ना? वॉट डू वी से युजली? वय कितें आसता तें भितर? पिडा आसता. पिडा आसता तेन्ना आमी कितें मागता? नॉर्मली आमी जेन्ना मागणें मागता कितें म्हणटा आमी? कितें म्हणटात? बरी कोर, नितळ कोर. आं, व्हेरी गुड. आनीक सांगात. ब्लेस कोर म्हणटात, बरी कोर म्हणटात, पिडा पयस कोर म्हणटात. आनी कितें म्हणटा? वेन वी स्टँड बिफोर गॉड, वॉट डू वी प्रे? ब्लेस अस, हील अस. यू ऑल्सो? ब्रदर, नॉट एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू. जनरली, बट यू डोंट से दिस राईट नाऊ. ओके, जनरली. ओके, आणि वॉट एल्स वी से वेन वी स्टँड बिफोर गॉड? शांती मागता. ओ प्रेज गॉड. आनी प्रॉब्लेम्स काड. व्हेरी गुड. आनी कितें? आनी कितें तूं कितें मागता देवा मुखार उबें रावता तेन्ना? वर्क्स भायर स्वता आमचे आतां. सांग. आनी कितें? भलायकी दी. दुयेंस पिडा पयस कोर. ओके. तुजी शांती दी. ओके. आनी कितें मागतात? सेम? हां, ओके, राव तर. आनी कितें मागतात? बोगसोणें दी म्हूण मागतात. ओके. ब्रदर, आनी कितें मागतात आमी? ग्रोईंग इन फेथ. ओके. आनी सो आतां आमी सगळें पयलें एक वाठारान म्हणया, एका एरियान आमी पयलें ज्या जाग्यार दुयेंस येता तेन्ना आमी कितें म्हणटा? आमकां
बोगसोणें दी. जेन्ना आमकां कसलें वादळ येता, वादळ आमी म्हणटा पयस कोर. करेक्ट? जेन्ना आमचेर कसलें खडप पडटा तुटोन, तेन्ना आमी म्हणटा हें खडप मातशें तूं पयस कोर. येस नो? ही मागणी मागनान आमी. करेक्ट? हें मागता. आनी मागीर देव कितें कोत्ता आमकां? आमी जाणा देव कितें सांगता तो आमकां. आतां म्हाका पयलें एक सांगात, देव आमचे लागीं कसो उलयता. आफ्टर दीस आन्सर द होल टिचींग इज चेंजींग नाव. हां? देव कसो उलयता उतरांतल्यान. सोगलीं अग्री जाता देव आमचे कडेन तेच्या उतरांतल्यान उलयता म्हूण कितलीं जाणां स्वत मानतात वयर कोरा. उतरांतल्यान उलयता. सोगलीं अग्री. से येस. हां, सोगलीं अग्री. वन मोर टायम. येस. येस. देव कसो उलयता? उतरांतल्यान. सो उतरान बरयलें तें तुमी स्वत मानूंक तयार आसा? सो तुमकां आतां हांव उतर दाखोवं. हां, पयले स्वातेर आमी कितें म्हणलें? दुयेंत जाता तेन्ना आमी सायबा पेकोवणी दी, हें दुयेंस म्हजें वयलें काड. करेक्ट? ओके. नाव वी गो टू 1 Peter 2:24, very common verse. Okay. Okay. Go to NIV go. Okay. He himself bore our sins in his own body on the cross. कोण वो he himself? जेजू आपुणूच आमची कितें? आमची पातकां. व्हडल्यान म्हणा, आमची पातकां जेजून कितें केलीं? आपणाचे कुडीचेर उबारून त्या खुर्साचेर घेतलीं. केन्ना? फाल्यां परवां. केन्ना? सो आतां तुमची पातकां खी हा? आमच्या भितर हा? ओके. तेजेर मागीर येवया, फुडें पळोवया. खुर्साचेर व्हेली सो दॅट वी मायट डाय टू सीन. आमी पातकाक मोरोन आनी कसल्या जिविताक जियोंक जाय आमी? नितीवनपणाच्या. ताणें अशें कित्याक केलें? सो दॅट आमी मरणाक पातकाक मोरोन वी एंड लीव फॉर रायचसनेस. आतां आमी अब्रामाचें नितीवनपण शिकतालीं. सो देवान आमकां हिंगा गायड केली. थँक्स टू दॅट ब्रदर. बाय हीज वुंड्स यू वील बी हील्ड. यू वील बी हील्ड. हां, वी आर ऑलरेडी हील्ड. So when we tell to God, heal me, take away this sickness from me, हे दुयेंस म्हजे वयलें पयस कोर, ही पिडा म्हजे वयली पयस कोर म्हूण आमी कोणाक सांगता? देवाक सांगता. वय ना? आनी देव म्हणटा कितें? देव कसो उलयता म्हूण तुमी सगल्यांनी अग्री जालेली. यू आर अग्रीड विथ मी. देव कसो उलयता आमचे कडेन? तेज्या उतरांतल्यान. सो आतां पेद्रूची पयली चीट 2:24 आमकां कितें म्हणटा? जेजूच्या गायांनी आमी बरी जाली. आनी कोंकणीन आमकां कितें म्हणटा? ताणेन आमच्या पातकांचो भार आपणाचे कुडीचेर उबारून घेतलो, कित्याक आमी पातकाक पाट करून देवाक मानता ते भाशेन आमी जियोचे खातीर ताणेन अशें केलें. पातकाक पाट करून देवाक मानता ते भाशेन आमी जियोचे खातीर ताणेन अशें केलें. आनी तेज्या गायांनी आमी बरी जातेलीं. जेन्ना आमी म्हणटलीं सायबा म्हजे वयलें दुयेंस पयस कर. सिस्टर फर्स्ट टायम? प्रेज गॉड. बल्ब जाता, टिंग टिंग ऑन जाता. येस नो? जेजून कितें म्हणलां? म्हज्या उतरान तुमी कंटिन्यू करा. त्या उतरांतल्यान तुमकां सोत गमोन येतलें आनी हें सोत तुमकां सुटका स्वतंत्र करतलें. यू कंटिन्यू इन माय वर्ड, यू शॅल नो द ट्रूथ अँड दीस ट्रूथ वील सेट यू फ्री. हालेलुया. सो ऑल ऑफ आर लायफ बिफोर नोईंग द वर्ड ऑफ गॉड, देवाचें उतर जाणा जावचे पयलीं आमी कितें चिंत्तालीं? दुयेंस आयलां, सायबा जेजू म्हाका बोगोस, म्हजें कितें तरी पातक आसतलें, म्हज्या जाणट्यांचें आसतलें, म्हज्या जेनरेशनाचें आसतलें, आनी कोणाचें शिराप आसतलें, तेका लागून हें सगलें म्हजेर येयलां, म्हाका सोडय, तूं म्हजी काकूत कर. येस नो? हां, हें आमी मागतालीं. पूण आतां तुमी सगलीं अग्री जाल्या जेजूचें उतर, देवाच्या उतरांतल्यान देव आमकां उलयता म्हूण तुमी स्वत मानूंक ना? तुमी सगल्यांनी हात वर करूंक ना? हें कोणाचें उतर आमी शिकता?
हे खंय बरयलेलें आहा? तुमच्या घरा बायबल आसतलें, वसात, पेद्रूची पयली चीट काडात, दुसरो 24 तुमी काडात, तुमी वाचा, तुमी पळया. तुमच्या बायबल तुमच्या ड्रॉवरांनी, तुमच्या ऑल्टराचेर, तुमच्या मेजाचेर, तुमच्या बॅगांनी खंय खंय आहा? हें उतर सेम बरयलेलें आहा. पूण डिफरन्स इतलोच, फरक इतलोच आसलेलो की हे उतराची म्हाका सोजमणी नाहली. आनी आमी कितें म्हणटालीं, सायबा म्हाका बरें कोर. पूण सायब कितें म्हणटा आमकां? देव कितें म्हणटा आमकां? 2000 वर्सां पयलीं म्हजो पूत त्या खुर्सार उमखडलो, तुजी पातकां ताणें आपल्या कुडीचेर घेतलीं त्या खुर्साचेर. आयज आमी सोदां तो खुरीस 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 म्हणटा, जेजू खुर्सार मेलो आमच्या पासत, जेजू खुर्सार मेलो आमच्या पासत, आमच्या पातकां पासत. तो पातकां पासत मेला खरो, पूण तो मरोन ताणें आमकां हें अशें कित्याक केलें? ही वोल्ड कितें म्हणटा आमकां? हे वोल्ड पयली लायन आमकां म्हणटा, ताणें आमची पातकां आपल्या कुडींत घेतलीं. खंय घेतलीं? पातकां खंय घेतलीं? कुडींत घेतलीं. आनी खुर्साचेर, खंयसर? खुर्साचेर. कित्याक लागून घेतलीं? क्वेश्चन मार्क घालया हांगा. ही हिमसेल्फ बोर आवर सिन इन हीज ओन बॉडी ऑन द क्रॉस. वाय क्वेश्चन मार्क, बिग क्वेश्चन मार्क करूया. सो दॅट वेन देर इज अ क्वेश्चन मार्क देर इज एन आन्सर. येस ओ नो? प्रश्न आहा थिंगा आन्सर आसना. आनी देव आमकां कन्फ्युजनान घालना. प्रश्नय तोच सांगता, आन्सरय तोच दिता. फकत आमी सोदूंक जाय. येस ओ नो? आतां आन्सर कितें? सो दॅट कित्याक ताणें अशें केलें? कित्याक आमी पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते भाशेन जियोचे खातीर ताणें अशें केलें. तयार आसा आमी? ते आमी पयलींच लायन म्हणटा, जेजून म्हजी पातकां खुर्सार येयलीं. जेजून पातकां कित्याक येयलीं? जेन्ना तुका गमलें ताणें तुजी पातकां खुर्सार येयलीं, तुवें आतां पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते भाशेन हें करचे खातीर ताणें अशें केलें. आनी तेज्या गायांनी आमी बरीं जालीं. सो जेन्ना आमचें दुयेंस पिडा येता, आमी कितें उच्चारूंक जाय? सांगात, तुमी सांगात आतां. तूं कितें म्हणटली आतां केन्नाय दुयेंस येतलें, तूं कितें म्हणटली? जेजू तुज्या गायांनी. आतां हांव सांगता म्हूण तूं कोण नाका, हांगा बरयलां, जेजू तुज्या गायांनी हांव बरें जालें. आनी हें कशें आमी स्वत मानूंक जाय? भावार्थान, भिरांतीन न्हय. आतां काळजान तर तूं भिरांत घेता आनी म्हणटा खरेंच जालें काय, पूण आसूं म्हणोया, बरयलां न्हू, म्हणोया. पूण भिरांत भितर आहा ते भाशेन जावचें ना. समजता? भिरांतीन जावचें ना. जाणा जावंक जाय भिरांत आनी भावार्थ दोनी बराबर वचना. एक तर भिरांत आसतली नाल्यार भावार्थ आसतलो. भावार्थ हा, भिरांत आसची ना. हालेलुया. सो जेन्ना तूं म्हणटा जेजू तुज्या गायांनी हांव बरें जालें, तूं नियाळ कोत्ता जेजूच्या गायांचो. जेन्ना तूं म्हणटा जेजू तुज्या गायांनी हांव बरें जालें, तूं नियाळ कोत्ता त्या खुर्साचो. जेन्ना तूं म्हणटा जेजू तुज्या गायांनी हांव बरें जालें, तूं नियाळ कोत्ता जेजूचे ते हात, जे किळायलेले हात. जेन्ना तूं म्हणटा जेजू तुज्या गायांनी हांव बरें जालें, तूं नियाळ कोत्ता ते कांट्यांचो मुकूट. जेजू तुज्या गायांनी हांव बरें जालें, तूं नियाळ कोत्ता तो बालो ताच्या सायटीक तोपला तो. तूं नियाळ कोत्ता एक चापकांचो मार जेजूचेर पडला पळय, हें सगळें तूं नियाळ करता. आनी तुजें आतां ध्यान तुजे कुडी वयले कोणाचे कुडीचेर वेता? जेजूचे. आनी जेन्ना तूं जेजूचे कुडीचेर नदर घालता की जेजूचे कशे घाये जाले, कसो ताका चापकांचो मार घातलो, बाय हीज स्ट्रायप्स. हांगा कितें म्हणलां? बाय हीज वुंड्स म्हणटा, बट आमकां ओरिजिनली कितें सांगता? बाय हीज स्ट्रायप्स. ते पळय चापकां तेचेर मारल्या, तितून आमची पेखोवणी जाल्या. कित्याक? आमकां पेखोवणी खंय जाय? ओतम्यांक जाय, कुडीक जाय? पेखोवणी ओतम्यान जाय, कुडीक जाय? कुडीक जाय. सो जेजून आमच्या पातकांचो भार ते खुर्साचेर आपले कुडींत ते खुर्सार उबारून येलो. खंय घेतलो ताणें आमचो भार? आपले कुडीन. कित्याक जे आमचे कुडीक दूख आहा, आमचे कुडीक पीड आहा, आमचे कुडीक दुयेंस आहा, ह्या दुयेंसांतल्यान आमकां सोडोवपाक लागून ताणें तो चापकांचो मार आपले कुडीचेर घेतलो. ताणें ते घाये आपणाचेर घेतले, कित्याक आमकां तेज्या घाया उदेशी पेखोवणी मेळपाक. समजता? आयज आमची कशी पेखोवणी जाल्या ती? जेजूच्या गायांनी आमी बरीं जालीं, जातेलीं न्हय. सो एनी टायम वेन द डेवल इज कमिंग एंड नॉकिंग एट युअर डोर एंड सेईंग, ओ तुका हांगा दुखता, थिंगा दुखता, ओके आय शेअर माय टेस्टिमनी. सो आयज सकाळची एक्चुली रातीक सान म्हजी तकली इतली दुखताली आनी हेवीनेस जालेलें, सोसूंक जायना. आनी आतां हांव चिंता आतां फाल्यां कशें, क्वेश्चन येयलो फाल्यां कशें. आनी इट वॉज वेरी पेनफूल, हेवीनेस जालेली, जोडाय जालेली म्हाका. आतां कित्याक जाल्यार कशें कितें आय डोंट नो, बट दॅट्स हाव द डेवल कम्स एंड गिव्स यू अ लाय. आनी म्हाका सोसूंक जायना. आय वॉज रियली गोईंग थ्रू दॅट टेरेबल पेन. पूण तशेंच हांव देवाचें उतर कानान आयकोन हांव न्हिदलें. सो आतां हांव चिंत्ता कितें, सकाळीं उठल्या उपरांत बरें जातलें.
सकाळीं उठटाच म्हाका सुबेज दुखोंक लागता तकली. मॉर्निंग वेन आय गॉट अप 6:30 लायक दॅट, 6 o'clock लायक दॅट अलार्म वाजलो, हांव उठलें पयस जाल्यार म्हजी तकली आनीक चड दुखता. आनी आतां म्हाका सगळे थॉट्स येता, हांव कशें वयतलें, कशें हांव प्रिचींग जातलें, यू नो, हे सगळे थॉट्स म्हाका आतां येता आनी म्हाका आतां कन्फ्यूज जाता हांव आनी आतां कितें करूं. सी, उतरान आसोन पासून हे भाशेची आमकां सैतान घालता चिंतना, पूण आमचेर तोल्लेले आतां थॉट्स येता म्हूण दॅट इज नॉट अ सीन. बट इफ यू अलाव दॅट थॉट टू रन इन युअर मायंड फ्रीली, तेन्ना तो आमकां स्ट्रॉंग होल्ड जाता आमच्या मायंड, आमच्या तकलेन, आमच्या काळजान. म्हणजे तुवें स्विकारली ती दूख. आनी हांवें म्हणलें आनी हांव उठलें आनी हांवें कितें केलां, म्हज्या बेडाच्या सकयल स्क्रिप्चर्स मारल्या. ओके, पेपराचेर बरयला स्क्रिप्चर्स, लूक 4:18 तो एक मारला. आनी द मुमेंट आय ओपन माय आयज, उठच्या पयलें म्हाका तो स्क्रिप्चर दिसती पडटा. सो हांवें दोळे उक्ते केले आनी हें सगळीं चिंतना म्हाका येयली, सगळें सोडलें आनी पयलो तो स्क्रिप्चर पयलो. आनी आय सेड, द स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड इज अपॉन मी, because my God has anointed me to preach the gospel to the poor. Yes or no? देवान आमकां मागल्या आपलें शुभ वर्तमान, आपली बरी खबर, गूड न्यूज दुसऱ्यांक परगोडपाक. आनी हांव म्हणटा देवान तर म्हाका मागलां हें चिंतना आतां म्हाजी. आतां पयलीं चिंतना कितें, कशें वयतलें, कशें जातलें, कितले पयस वचोंक जाय, इतली व्हडली लॉंग जर्नी आहा, आतां येवंक जाय, हें सगळें म्हाका चिंतना येयली. बट द मुमेंट आय सॉ द स्क्रिप्चर, the moment I saw the scripture, I saw my God has anointed me. The Spirit of the Lord, the Spirit of my Father is upon me. And He has anointed me to preach the gospel to the poor, to heal the brokenhearted, to preach the deliverance to the captives. हे सगळें देवान म्हाका मागलां. ही सगळीं तेजी कामां करपाक devil cannot come against me. Devil cannot come in this path, in this way. If I allow, if I believe, then he won. Yes or no? When devil wins, when I allow his thought. But if God is with us, nothing can be against us. Yes or no? देव तर म्हजे सोवे आसा, कितेंच म्हजे विरुद्ध आसोंक जायना. आनी जे हातयार कसलेय म्हजे विरुद्ध येता, तेजो सगल्याचो कितें जाता, नाश जाता. Because you are anointed, we are highly favored. Yes or no? We are blessed. देवाचो आशीर्वाद आमचेर आहा, सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आहा. सो हांवें म्हणलें, जेजू तुज्या गायांनी हांव बरें जालां, जाल्यार ह्या जोडायेच्या आत्म्यांक म्हजेर कसलोच अधिकार ना. If I am healed once from my migraine, from everything, I am healed once and for all. So the devil will come to tempt you, to show you that you still have that problem. तुका अजुनूय तें हा, बट तूं तर स्विकारता, तो तुजेर कब्जो घेता. काल आमी शिकल्या, जिवीत मरण खंय हा, आमचे जिबेर हा. जोरी तर हांव तोंड उक्तें करून एका पासून म्हणटा, अरे म्हजी तकली जोड जाल्या, जायना रे, कितें जालें, जिखलें उतर सैतानान, घेतलें उतर, तेच्या कानार पडलें, तेणेन तें केलें. येस नो, पूण तेका केन्ना म्हजेर अधिकार जातलो, वेन आय वील से द वर्ड्स आउटसायड, येस आय एम गोईंग थ्रू दीस, हें म्हाका घडटा, हें म्हाका जाता. बट आतां सगलो बॅटल ग्रावंड खंय सिस्टर, मायंड. आतां कसलो टॅम्पटींग म्हाका पळय, काल राती जालें आनी म्हणटा सकाळीं उठोन जातलें, सकाळीं उठटा सुबेज, उठोंक जायना. But the moment I saw the scripture, I said, God, you have chosen me. You have anointed me to preach your gospel to the poor. तुजी भुरगीं बुकेलेली हा, तानेलेली हा. तूं ज्या शुभ वर्तमानाक, जेजूच्या बरे खबरेक, जेजूची खबर तेंच्या कानार पडोंक जाय. तुवें म्हाका मागलां, तुवें म्हाका अनॉयंट केलां, जाल्यार कोणाच्यानूच ह्या प्लॅनाचेर मोदें येवपाक जायना. कित्याक तूं जावन आसाय वर्तो देव आनी तुज्या उद्देशी आमी जैतिवंत. Through you we are victorious because you won the victory for us and we are victorious. No devil can have any hold on me. No sickness can have any hold on me because by his wounds I am healed. आनी हांव उठलें, बेडायलें, उठलें, भायर गेलें, म्हजो बायबल काडलो, स्टडी केलें, सगळें केलें आनी हांव बसलें स्टडी करूंक बसलें, मातशें वाचलें, देवाचें उतर वाचता. when I was getting up from the chair after my reading and studying, हांव उठलें, कांयच ना. सो पळयता तुमी सैतान कसो येता आमकां नाडपाक. पळयला तुमी, बारीक घेवन येतलो, व्हडले मेजर न्हू, मातशें बारीक. तुवें बारीक स्विकारलें, तें बारीकाचें मागीर कितें जातलें. प्रेज गॉड, थँक्यू जीजस. सो जेन्ना तो येता आपलें मातशें कितें फोटी दिवपाक, आमी म्हणटाले मातशें न्हू जोडाय, आसूं दी, जाता आसतलें. पूण तुवें तें मातशें तर अलाव केलें, देन इट वील बिकम बिगर प्रॉब्लम. येस ओ नो?
ताका लागून आमी कितें आयकता, कितें आमकां जाता, कितें आमी उलयता, आमी तेजो कावंट दवरपाक जाय. वॉट वी आर स्पिकींग, वॉट वी आर सेईंग, वॉट वी आर शेअरिंग टू अदर्स. येस ओ नो? नाव ही हिमसेल्फ बोर आर सिन इन हीज बॉडी. तेणेन आमची पातकां आपल्याच्या कुडीचेर घेतली त्या खुर्सार, आनी आमी पातकाक पाट करून देवाक मानता ते भाशेन आमी जियोचे खातीर ताणेन अशें केलें. आतां तुमी म्हणटा आसतली, जेजून तर आमकां पातकांतली सोडयल्या, पातकांतली आमकां निवळ केल्या, जाल्यार आमी आजुनूय पातकान कशीं पडटा. येस ओ नो? पूण आमी हें सोत कितलें मानता, आमी हें सोत कितलें मानता. जोरी तर आमी एक आतां नवें घर बांदता, ओके, आमी आमचें नवें घर बांदता, आनी हें घर बांदलां नवें, आनी शेजाऱ्याचें घर आहा. आमी नवें घर बांदलां, तितून नव्या घरान वयतलीं काय शेजाऱ्यागेर वयतलीं? हें नवें, हें कोणाचें गाय, हें म्हजेंच गाय, दुबाव करून आमी शेजाऱ्यांगेर रावतलीं वचोन, वो आमच्या नव्या घरानूच वयतलीं. सो आमचो नवो सैम कसलो जाला? नितीवन. Just because I was living at the side of this new house, that does not mean now my new house is there. That means still I'm going into the old house, into my neighbor's house. I will go in the new house, right? Yes or no? So आमचे माइंड आमी रिन्यू करपाक जाय. I am a new creature now in Christ Jesus. Old things are passed away and all things have become new. आतां म्हजो सैम कसलो जाला? नितीवनपणाचो म्हजो सैम जाला. जेन्ना हांव दीस आनी रात ही देवाची उतरां, ही देवाचे बसावण्यो की म्हजो सैम नवो जाला म्हूण हांव नियाळ करीत रावतलें, जाल्यार हांव त्या नव्या सैमा प्रमाणे म्हजें एक्शन जावचें ना. सांग पळया, दीस आनी रात तर हांव म्हणटा हांव जावन आसा जेजू देवाचें नितीवनपण जेजू क्रिस्ता सोवें. आय एम द रायचसनेस ऑफ गॉड इन क्रायस्ट जीसस. जेन्ना हांव म्हणटा हांव नितीवन, देवा सोवें, हांव नितीवन, म्हजो सैम आतां देवा सोवें उबो रावपाचो जाला. आय कॅन स्टँड बिफोर गॉड बिकॉज आय एम कवर्ड विथ द प्रेशस ब्लड ऑफ जीसस क्रायस्ट. कित्याक देवान म्हाका आपल्या कुडीचेर आमची पातकां व्हरोन म्हाका पातकांतल्यान सोडयलां, आनी म्हाका कितें दिलां? नितीवनपणाचो सैम दिला, नवी रोचना म्हाका केल्या. सो आयज जी म्हाका नवी रोचना केल्या, जाल्यार ते नवे रोचने प्रमाणे हांव जियोचें ना. येस ओ नो? If God has put his righteousness, imputed his righteousness into me, upon me or for me, then why will I go and live into the old nature, which is a sinful nature? So what do I have to do? God has to change his word because according to my action, or I have to renew my mind according to the word of God. I have to renew my mind according to the word of God, that yes, I was a sinner. Once upon a time I was living an ungodly life. I was living a sinful life because I was having that sinful nature. हांव पातकी जिवीत जियेतालें, पातकी सैमाचें हांव आसलोलें. कित्याक? तो सैम म्हज्या भितर आसलोलो, तेका लागून हांव पातकी जिवीत जियेता. पूण आयज तो सैम खंय हा? खंय हा तो सैम? म्हजो पातकी सैम खंय हा? म्हणा आमचो पातकी सैम खंय हा? त्या खुर्सार बेश्टो ना, तो खिळायला. सो म्हजो जो पातकी सैम हा, सिनफूल नेचर, इफ इट इज ऑलरेडी क्रुसिफायड ऑन द क्रॉस, समथिंग जीसस हॅज इम्प्युटेड इन मी. वॉट इज दॅट? His nature, his righteous nature, the nature of God, the very nature of God has been imputed in me. देवाचो स्वभाव म्हजे भितर घातला. म्हाका बोश्टे सोडूंक ना देवान. म्हजो पातकी सैम खुर्सार घातला आनी आपणाचो सैम म्हाका दिला. वयवो ना? आतां तेजो सैम तर म्हाका दिला आनी म्हाका हें आतां गमलें. आतां म्हजें एक्शन कितें आसतलें? पातकाक म्हजेर आनीक होल्ड आसतलो? पातकाक म्हजेर आनीक अधिकार आसतलो? ना. समजता तुमी? हें समजता? सो आतां जेन्ना आमी म्हणलें आमी देवा मुखार उबे रावता, आमी कितें मागता? आतां आमी कितें मागतलीं? दुयेंस जाता तेन्ना कितें मागतलीं? आतां म्हजें एग्जाम्पल हांवें तुमकां सांगलें. सकाळीं रातीक आनी सकाळीं कितें जालें, आय शेअर्ड इट. आतां कित्याक शेअर करूंक पावलें? बिकॉज आमकां पेकोवणेची खबर आयली म्हूण हांव शेअर करूंक पावलें. आतां राती म्हाका थॉट्स येता, तकली दुखता. सकाळीं वर्स जालां. सो आतां हांवें कितें करूंक जाय आसलें? आवटर एक्शन. आतां जोरी तर इफ द फोकस वॉज ऑन माय सेल्फ, वॉट वॉज माय एक्शन वूड बी? आय वूड से म्हजे कडेन जायना आनी हें आतां सोसूंक जायना, कितें करपाचें, कशीं वयतलीं? सगळें भिरांतीची उतरां येवपाची. येस ओ नो? भिरांतीची उतरां. पूण म्हजी उतरां कशीं जाता? दोळे उक्ते कोत्तात, देवाचें उतर दिसता. सो दीस आनी रात देवाच्या उतराचेर आमचो नियाळ आसपाक जाय. आमकां तर बरें फिलीस जिवीत तर आमी जियेतलीं. फिलीस इज सक्सेसफूल, रायट? फिलीस जिवीत तर आमी जियेतलीं, सक्सेसफूल जिवीत तर आमी जियेतलीं. दीस आनी रात आमचें ध्यान, मन, नियाळ देवाच्या उतराचेर आसपाक जाय, आमचेर न्हय.
आमचेर आमचो फोकस. इट इज नॉट. First of all, we need to understand under the new covenant, it is nothing about you and me, but it is all about Him. It is all about Jesus Christ. It is all about His work. It is all about His sacrifice. It is all about His mercy. It is all about everything of His, nothing of you and me. I need to understand this. We need to understand this. किदें म्हज्या जिवितान घडटा हें सगळें आनी म्हजें कांय उरोंक ना. It's all about Jesus. As long as I remain focused on Him, the more I live a victorious life. Are you understanding? As long as I remain focused on Him in what He has done, I live a joyful life. The moment I shift my focus on myself instead of Jesus, I would see what is happening in my life, what is lack in my life, and that will lead me into live a sorrowful life, a sad life, a defeated life. जेन्ना म्हजो फोकस म्हजेर पडटा, म्हजें ध्यान म्हजेर वयता, म्हाका अशें जालें, म्हाका तशें जालें, तेणें अशें म्हणलें, हेणें तशें म्हणलें, म्हाका हर्ट जालें, म्हाका पेन जालें, आनी हेणें केलेंच कशें, ही सगळीं चिंतना. म्हजी शेजारी म्हाका त्रास दिता, म्हजी घरचीं म्हाका त्रास दिता, वय ना, म्हजे फ्रेंड म्हजे कडेन उलयना, म्हजी फ्रेंडां म्हाका पयस जाल्या. हें सगळें म्हजें तूं चिंतूंक गेलें. तुका संतोश येता काय तुका दूख येता? सो आमकां दूख जाय काय संतोश जाय? सो संतोश जाय जाल्यार आमची नदर कोणाचेर आसपाक जाय? जेजूचेर. येस ओ नो? संतोश जाय आमकां, खुशालकायेचें जिवीत जाय आमकां, सक्सेसफूल जिवीत जाय आमकां, जाल्यार आमची नदर कोणाचेर आसपाक जाय? त्या जेजूचेर. सो आतां कितें जाता, जर तर म्हाका कोणी त्रास दिता, पिडापीड दिता पासून जाल्यार म्हजें ध्यान मन त्या जेजूचेर आहा, आनी त्या जेजू सोवे, त्या जेजूंतल्यान म्हाका कितें येता? पदवी येता, शक्ती येता, सुपरनॅचरल पावर बिगिन्स टू फ्लो. तेजी ग्रेस जावन आसा, तेजी कृपा जावन आसा, एक आमकां पदवी, एक आमकां पावर तें जिवीत जियोवपाक. समजता? कृपा म्हणजे देवाचो फावोर आमचेर, आमच्या कोरण्या उद्देशी न्हय, पूण तेज्या कोरण्या उद्देशी. सो आमचे दीस आनी रात आमचें ध्यान मन आसूंक जाय त्या जेजूचेर, ध्यान मन आसूंक जाय तेज्या मोगाचेर, ध्यान मन आसूंक जाय तेज्या कोरणेचेर, तेज्या सॅक्रिफिसाचेर, कितें जेजून आमकां केलां पळय ताचेर. कॅन आय हॅव वन स्क्रिप्चर ओवर हियर प्लीज? कॅन वी गो 1 John 3:16? We can start from 15 onwards. Anyone who hates a brother or sister is a murderer, and you know that no murderer has eternal life residing in him. This is how we know what love is. Jesus Christ laid down his life for us, and we ought to lay down our lives for our brothers and सिस्टर्स. जेजून कितें केलां म्हणटा हांगा, आतां जेजूची खबर पळोवया. जेजून कितें केलां म्हणटा, हे भाशेन म्हणटा देवान आमकां, दीस इज हाव वी नो वॉट लव इज. हे भाशेन आमकां मोग कितें तो जाणा जावं येता, आमी मोगाची वळख घेवं येता. आनी हांगा म्हणटा जेजू क्रिस्तान म्हणटा आमचे पासत आपलें जिवीत समर्पण केलें, सॅक्रिफीस केलें. कितें केलें? समर्पण केलें, ले डावन केलें, आपलें जिवीत आमकां दिलें, आपली कूड आमकां दिली. तेजे कुडीन जेन्ना ताणें ते चापकांचो मार घेतलो, आमकां कितें मेवलें? पेकोवणी मेवलें. ताणें जेन्ना कुर्साचेर लॉज भोगली, आमकां कितें केलें? आमकां धाकली. वय ना, कुर्साचेर ताणें एक रिजेक्शन घेतलें, नाकारणी घेतली. वय ना, सगल्यांनी ताका नाकारूंक ना. Everyone has rejected him on the cross. He became the rejected one on the cross. सगल्यांनी ताका नाकारलो. ही नाकारणी जेजून कित्याक कुर्सार घेतली? कित्याक तुका आनी म्हाका स्विकार जावपाक देवाच्या राज्यान, देवा मुखार. समजता? जेजू कुर्सार म्हणटा हे कितें म्हणटा ते गरीब जालो म्हणटा. कुर्सार म्हणटा जेजू ही बिकेम पुअर म्हणटा त्या कुर्साचेर. कित्याक? तुका आनी म्हाका गिरेस्तकायेन बरपाक. खालतीकाय ताणें भोगली. कित्याक? आमी सगल्या मुखार देवाच्या नितीवनपणान खात्रेन उबी रावपाक, एक कॉन्फिडन्सान उबी रावपाक. पूण तरी आसतना तर आमी आमच्या कोरण्या उद्देशी, आमच्या सेल्फीश निड्सा उद्देशी, सेल्फीश हावंड्या उद्देशी तर आमी आमचें जिवीत जियेता, जाल्यार एके भशेन आमी देवाक वाखाणटा, देवाक आमी मोहिमा दिता. देवाक मोहिमा कशी जाता? जेन्ना आमी तेज्या पुताचेर सोत मानता, ताज्या सॅक्रिफिसाचेर आमी सोत मानता, तेन्ना आमी देवाक मोहिमा दिता. म्हज्या पुता बगर म्हणटा कोणूच म्हजेशीन येवंक जायना. विदाउट जिजस क्रायस्ट नोबडी कॅन गो टू द फादर. कित्याक जेजू जावन आसा ती एकूच वाट. जेजू बगर आमकां आनीक दुसरी वाट
ना, जीसस इज द ओनली वे टू द फादर. जीसस इज द ओनली वे टू हॅव एन इटर्नल लायफ. तो जावन आसा वाट, सोत आनी जिवीत आमकां. जायते फाटी आमी आयकलां न्हू, जेजू जावन आसा वाट, सोत आनी जिवीत. पूण आमी फुडें वाजलां, जेजू जावन आसा ती वाट बापाशी वचपाक, आनी जेजू बगर कोणाच्यानूच बापाशीन वचपाक जायना. आनी खंयच आमकां वाट ना जेजूशीन वचपाक. एकूच जेजू बापाशीन वचपाक, एकूच जेजू जावन आसा ती वाट. जीसस इज द ओनली वे टू द फादर. आज आमी आशेता बापाचो स्वभाव कसो आसलो काय, बापाचो बिहेवियर कसो आसलो काय. जेन्ना आमी जेजूक पळयता, बापाक आमी जेजू सोवें पळयता. जे भशेन जेजू संवसारान आपूण जियेलो, त्या कंपॅशनान, त्या मोगान, ते काकुतीन, ते भशेन बापाचो स्वभाव ताणें आमकां दाखयला. आनी ताणें म्हणलें, आय थिंक फिलीप इज द वन हू आस्क्ड हिम, शो अस द फादर. आनी जेजू म्हणटा, तूं आजुनूय नकळो, कितलो तेंप म्हणटा तूं म्हजे सोवें रावला, आनी तूं आजुनूय नकळो बापाक. जो कोण म्हाका पळयता तो बापाक पळयता. सो जेन्ना आमी जेजूक पळयता ह्या पवित्र पुस्तकांतल्यान, ते भाशेन आमी बापाचो सोयम पळयता, बापाचो स्वभाव पळयता, बापाचो कॅरेक्टर पळयता, कितलो मोगाळ. जेन्ना उरपोंच म्हणटा जेजूच्या फाटल्यान भोंवताली, जेजू तांकां पळयतालो, ही सगळी ही पोरजां आहा, ही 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 कितें म्हणटा ती शेपड राखणो नो गवळी नासलेली पोरजां म्हणटा ही, जी शिपोडलेली आहा. आनी जेजू जाता तांची गवळी. आनी बरो गवळी आमचो, समजता. हे भाशेन जेजून आमकां आपलो मोग दाखयला तेज्या उतरांतल्यान. सुरवातेक आमी सगळीं एग्री जालेलीं, जेजूक आमी खंय पळयता तेज्या उतरांतल्यान, जे बापाक आमी खंय पळयता तेज्या उतरांतल्यान. आतां तेज्या उतरान काय बरीं बरीं उतरां आमकां बरयलेलीं आहा. कशें आमचें नितीवनपण जालें, कशें आमचें बोगसोणें जालें, कशी आमची पेखवणी जाली, कशी आमची सुटका जाली, कशें आमकां नवें जिवीत मेवलें. सासणीक जिवीत. नवें जिवीत म्हणजे कितें? सासणीक जिवीत. सासणाच्या सासणांक तोपता तसलें आमकां जिवीत फावो जालां. कोणा उदेशी? जेजू उदेशी. बाप कितें म्हणटा? जो कोण म्हज्या पुताचेर सोत मानता ताचो नाश जावचो ना, पूण तो जियेतलो सासणीक जिवीत. येस ओ नो? दोज हू बिलीव इन माय सन विल नॉट गेट पॅरिश बट शॅल हॅव एवरलास्टिंग लायफ, इटर्नल लायफ. सासणीक जिवीत आमकां जाय वो नाका? हो आमी चिंता, हें संवसारान आहा तितलें, तेज्या उपरांत आनीक कांय ना. जाय वो नाका सासणीक जिवीत आमकां? पूण आमकां कशें मेवता सासणीक जिवीत? जो कोण म्हज्या पुताचेर सोत मानता, जो कोण जेजूचेर सोत मानता, तेका हें सासणीक जिवीत फावो जाला. जेजू मेला सगल्यांक, पूण आमी तर स्विकार केलां तेजें मरण, आमी तर स्विकार केलां तेजें तें बरियल, आमी तर स्विकार केलां तेजें पुनर्जिवनपण, आनी आमी तर सोत मानता तेज्या पुनर्जिवनपणा उद्देशी आमी पुनर्जिवन जाल्या म्हूण. आनी आतां जो आमकां सोयम बी मेवला तो कसलो सोयम? नितीवनपणाचो सोयम आमकां फावो जाला. ओके, कॅन यू गो बॅक टू 1 Peter 2:24? समजलें? आयज अब्राम मानामेत दिवच्या आदी नितीवन म्हूण ताका ही वॉज काउंटेड एज रायचस बिकॉज ऑफ हीज फेथ, बिकॉज ही बिलीव्ड इन द प्रॉमीस ऑफ गॉड. आयज आमी ज्यो बासावण्यो जेजू उदेशी देवान आमकां फावो केल्या आनी ज्यो पुऱ्यो केल्या, आयज ते जेन्ना आमी सोत मानता, आमी कोण जाता? नितीवंत. वय ना? पूण आमी आमचें नितीवनपण बांदून हाडपाक आमकां जावचें ना. आमचें नितीवनपण आमी केन्ना बांदून हाडटा? जेन्ना आमकां घमंड आसता आमच्या कोरण्याचेर. समजता? जेन्ना आमकां आमच्या कोरण्याचेर घमंड जाता, हांवें गरिबांक दान केलां सो म्हाका बरेंपण आहा देवा सोवें, हांवें म्हज्या शेजाऱ्याक व्हरोन उदक पिवंक दिलें सो म्हाका बरेंपण आहा देवा सोवें. आतां मोटीव कितें आहा बिहायंड द बॅक ऑफ माय मायंड? वॉट इज माय मोटीव? हांवें केलां तेका लागून म्हाका बरेंपण फावो जाता, हांवें दिलां तेका लागून हें म्हाका फावो जाता. आतां म्हजे तकलेन चिंतना कितें आहा? म्हजे कोरणेक लागून म्हाका फावो जाता. पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा? कोरणेन नितीवनपण मेळोंक ना देवाचें. समजता? कोरणेन न्हय. जायते फावटी आमकां तो घमंड जाता न्हू, आमी सांगलें म्हूण जालें, आमी दिलें म्हूण तें आयज वयर पावली. कितली आमची चिंतना आहा? येस ओ नो? आमकां खूब घमंड जाता. कोणाकूय धर आमी 10 वर्सां फाटीं हेल्प केलेलो आनी आयज ती आमकां उलयना, आनी ती बरी फिलीस जाल्यार आमी कितें म्हणटा? ही 10 वर्सां फाटीं आमगे दारार येयलेली मागोंक आनी आयज पळय तांकां, आयज ती उलयना. आमी घमंड कित्यान? आमी आदार केलेलो 10 वर्सां फाटीं. वय वो ना?
हांवें हांकां उतर दिला म्हूण आयज ही उतर दिता. सो वॉट वी आर बोस्टिंग इन? वॉट वी हॅव डन. येस ओ नो? सो नितीवनपण आमकां आमच्या करण्या उद्देशी फावो जावंक ना, पूण नितीवनपण आमकां फावो जाला कित्याक जेजून जें आमच्या पासत जें पळय कार्य केलां त्या उद्देशी. जेन्ना आमी आतां तें कार्य केलां म्हूण न्हय, तें कितें पळय केलां जेजून, तितून तर म्हजो भावार्थान हांव तर स्वत मानतां आनी वय तें म्हाज्या पासत केलां म्हूण हांव स्वत मानतां. हो देवाचो स्वभाव, नितीवनपणाचो, रायचस नेचर, रायट स्टँडींग वीथ गॉड म्हज्या भितर म्हाका फावो जाता. आर यू अंडरस्टँडींग दीस? आमच्यो कोर्ण न्हय, कोणाच्यानूच घमंड करपाक जायना. म्हाका बरेंपण जालां, म्हजी पेकोवणी जाल्या कित्याक हांव जाय तें देवाक मागणें कोत्तां. कोण तुमी जाणा, थोडीं जाणां म्हणटा हांव आयताराच्या आयतारा मिसाक वेतां, सो गॅरंटेड आय एम गोईंग टू हेवन. आवय आमी थिंगा नाका या. आय गो टू चर्च एवरी संडे, सो आय एम शुअर 100% that I'm going to heaven when I die. You were waiting for me or what to say this? पूण आमकां दिसना आमी आमचें बोस्टींग कित्याक जाता, आमचें घमंड कित्याक जाता. हांव संडेच्या संडे आय गो टू चर्च. समजता? एवरी संडे आय गो टू चर्च, सो आय एम 100% आय एम शुअर दॅट आय एम गोइंग टू हेवन आफ्टर आय डाय. यो कॉन्फिडन्स, वो कॉन्फिडन्स म्हाका कित्याक येता? वो मनशाक कित्याक वो कॉन्फिडन्स येता? बिकॉज दॅट पर्सन इज बिलिव्हिंग इन देअर सेल्फ वर्क. बिकॉज I go, because I do something favor on God for coming to church every day. But the same person, in their heart, they are full of bitterness, they are full of pride, they are full of anger, they are full of strife, full of jealousy. But going to church every Sunday will not qualify me to go to heaven. Because God looks at a heart. देव आमचे काळीज पळयता. सॉलोमनाच्या टायमार जेन्ना नॉट सॉलोमन, सॅम्युअल, किंग सॅम्युअल, प्रॉफेट सॅम्युअल, when he comes to Jesse's house to anoint the son of Jesse, तो कितें पळयता? व्हडलो चेडो येता पयलो, घरान भितर तो जाग्यान ते भितर सोदता. सॅम्युअल कितें सोजमता? वत आसोंक जाय, कित्याक वो बरो लांब आहा, उंच आहा, बरो दिसता. सो वत आसतलो शुअर. पूण देव म्हणटा वो न्हय, बस वो न्हय. मागीर दुसरो येता, तोय न्हय. तिसरो येता, वोय न्हय. कोणाक तरी सांग रावला काय म्हणटा वो. आनी कितें म्हणटा देव? प्रॉफेटाक कितें म्हणटा? सॅम्युअलाक कितें म्हणटा? मनीस म्हणटा भायल्यान पळयता. सॅम्युअल कितें पळोवन उबो रावलो? भायलो बरो लांब दिसता, परफेक्ट आहा किंग जावपाक, बरो उंच आहा. सॉल तसोच आसलेलो न्हू, सारको बरो उंच आहा, बरो सारको आहा, सो वत आसोंक जावो किंग. सो देव आतां कितें सांगता आमकां, मॅसेज दिता? मनीस म्हणटा भायल्यान पळयता आनी जज कोत्ता. सो जस्ट बिकॉज somebody is going to church every Sunday, that is not the qualification for that person to go to heaven. But it is your heart condition. If you are full of bitterness and you expect to go to heaven, you don't have the knowledge of God. You don't know that you are made already righteous. You have not accepted Jesus, that his righteousness is yours, and not all based on your works, but on the works what God has done. But this person is believing, because I go to church, I am righteous. You are not righteous because based on your work, but you are righteous because of what Jesus has done for you. And this righteousness of God is by faith and not by works. हे नितीवनपण आमकां फावो जाला देवाचे हे भावार्था उद्देशी आनी आमच्या कोरण्या उद्देशी न्हय. हे तर तुका सादें एग्जाम्पल आमी घेतला. एक मनीस सदां आयतारच्या आयतारा वयता म्हूण ताका क्वॉलिफिकेशन ना हेवनान वचपाक. Only when we believe in his son, in God's son, in Jesus Christ, what he has done in the Messiah, that he came to save me, and the righteousness today which I have, not because I do this, not because I do that, but because what my God has done, my Jesus has done, my Savior, my Messiah, what Yeshua has done for me. That qualifies me when I believe in what he has done. Now I become the citizen of heaven.
When I believe in my Lord Jesus Christ, in what he has done for me. So when I believe, the very nature of God is imputed in me. And when I have this nature of God in me, now my actions are changing. And now I go to church every day because I'm saved by grace through faith. Are you understanding? आता मुझे actions आला every day, not weekly once, but I go every day now. Why? Because now I know that I am saved because what he has done. And it is his grace that I am saved. And I believe it by faith. And I receive everything of his is mine today. And to glorify him, I go to church with that humble heart, with that joyful heart. And now when I see somebody on the road, let's say a beggar or maybe somebody is in need, now I am doing out of love. Not because God will save me. Because God saved me, now that very nature of God has been come in me. And I am now doing, my actions are changing because now I am already righteous by God. My works will not make me righteous. But when I believe in what God has done, in his son Jesus Christ, what he has done, that makes me righteous when I believe. Just how Father Abraham was made righteous. When he believed in God. When he believed in the promise of God. When he believed in the Lord, he was counted as righteous. Not based on his work. Otherwise he would have boasted. He would have a reason to boast in himself. Because I work, I am righteous. The same for us, you and me today is the same thing. When we may become righteous by believing in what Jesus has done, when we become the righteousness of God in Christ Jesus, when we believe this righteousness by faith, now my actions are changing because of the very nature of God which is in me. Now let's take an example. Now, when the sin nature was there in me, because of that nature, my action was what? Sin. I was committing a sin. Yes or no? Even though I don't want to do anything wrong, I used to do. Why? The sinful nature was there. Correct? Now today when I understand that the God's nature is in me, the very nature of God has been imputed in me. Okay, can we go to 2 Corinthians 5:21? Okay, see here. God made him who had no sin to be sin for us. Which translation? Okay, go KJV please. Okay. For he has made him to be sin for us. Now he, him, whom, him. Now you don't know who he, him, right? Let's understand. For God has made Jesus to be sin for you and me. Understanding? Who knew no sin. No sin. That we might be made the righteousness of God in him. Understanding? Now, let's understand. For God has made Jesus to be sin for you and me. Was Jesus born of the sinful nature? Did Jesus was born of a sinful nature? No. Did we born of a sinful nature? Yes. So Jesus was born of what nature? Righteous nature. How we were born? Of a sinful nature. Now, in this verse we see God has made Jesus to be sin for you and me. Clear? देवान जेजूक आमच्या पासत जेजूचेर आमचे पातक घातले. Patok, okay, not patka. The nature of sin. For he has made him. He made Jesus. जेजूक आमच्या पासत पातक थारायलो. कित्याक? आणि जेजू मध्ये हांगा पावलो कितें म्हणटा? जेजूक पातकाची वळख पासून नासली. जेजूक पातकाची वळख पासून नासली. पूण हांगासर कितें जाता? जेजूक पातक केलो आमचे पासत. कित्याक? आमकां निथिवोन करपा पासत. समजलें? आता जेजू कसल्या स्वयंबाचो जल्मलेलो? निथिवनपणाच्या देवाच्या स्वयंबाचो. आमी कसल्या स्वयंबाची जल्मलेली? पातकी स्वयंबाची. आता जो जेजू पातकाची वळख पासून ताका नासली, ताच्या भितर पातक पासून नासलें, ताणें केन्ना पातक पासून करूंक ना, ताका कितें केलो? पातक केलो. कित्याक लागून? आमकां निथिवोन करपा पासत. जे भाशेन जेजू भितर पातक नासलें, तेच भाशेन ताका पातक केलो, तेच भाशेन आमकां निथिवोनपण नासलें, पूण आमकां निथिवंत केली. कशी केल्या? कशी केल्या? आमची करणी कशी केल्या? How he was made righteous? We were made righteous? Because of Jesus Christ. So that there was a divine exchange took place on the cross. God made Jesus sin for you and me.
सो आयज आमी जेन्ना म्हणटा हांव पातकी सायबा म्हाका भोगोस सायबा, देवान आमकां आमची पास्ट प्रेझंट एंड फ्युचर सगळ्या पातकांतल्यान आमकां आपल्या रोगता उदेशी निवळ केल्या. समजता? आपल्या रोगता उदेशी आमकां निवळ केल्या. आपल्या रोगतान आमकां धुवन काडल्या आनी आमच्या सगळ्या पातकी सोयंबूच काडला. आतां सोयंबूच ना जाल्यार पातोक आसोंक जाता? सोयंब ना पातोक आसोंक जाता? येसो नो? जायना. पूण तरी आमी पातकान पडटा पडना? पडटा. आतां हें कित्याक लागून पडटा? कित्याक लागून पडटा? सोयंब कुर्सार खिळायलो न्हय? येसो नो? वी वर मेड रायचियस, रायट? बट तरी पूण आमी आयच्या दिसाक पासून आमी चुकता, आमी पडटा, कित्याक आमी दीस आनी रात ह्या उतराचेर आमचो नियाळ आसना. जोरी तर हांव दीस आनी रात म्हजी आयडेंटिटीचेर हांव नियाळ दवरतां. म्हजी आयडेंटिटी जावन आसा क्रिस्ता सोवे, म्हजी वळख जावन आसा क्रिस्ता सोवे, हांव नियाळ करतां. 1 Peter 2:24 म्हणटा म्हजी पातकां ताणें कुर्सार येयलीं कित्याक हांवें पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते बसले भाशेन जिवोचे खातीर ताणें अशें केलें. हांगासर म्हणटा जेजूक देवान पातोक केलो त्या कुर्सार कित्याक आपलें नितीवनपण आमकां दिवपाक. जाल्यार म्हज्यान आनीक पातकान पडोंक जाता? पातकाक म्हजेर होल्डूच ना. येसो नो? पातकाक म्हजेर होल्ड ना जाल्यार म्हज्यान आनीक पातकाक जिवोंक जाता? पातोक एक वस्त अशी जावन आसा जी आमकां फटयता. समजता? आमकां आय शो यू द स्क्रिप्चर. पातोक एक वस्त अशी जावन आसा की आमचेर आपणाचो अधिकार चलयता. आतां एक मनीस म्हज्या घरान येता आनी आमी धर आमी आतां घरान ना आनी तो कोण येयला आनी आमगेर रावता आनी अशें दाखयता की हें घर म्हजें आनी म्हाकाय खबर ना हें घर म्हजें म्हूण. ओके? इवन आय डोंट नो दिस इज माय हावस. दॅट पर्सन नोज हें घर तेजें न्हय म्हूण. ताका खबर आहा घर म्हजें म्हूण. ओके, आय वील नॉट कन्फ्यूज यू. ओके, लेट्स से एक घर आहा आनी हांव नोको तें घर म्हजें म्हणून म्हज्या मायपायचें. ओके, आय डोंट नो. आनी एकलो कोण येयला आनी म्हणटा हें घर तेजें. आतां आय एम नॉट क्लेमिंग दॅट दीस हावस इज मायन बिकॉज आय डोंट नो. येस ओ नो? बिकॉज आय डोंट नो दॅट पर्सन इज टेकिंग एन एडवांटेज. बट दॅट पर्सन नोज that house belongs to me, but I don't know. So as long as I don't know, I can live in that lie, right? Oh yeah, moje guy know. How can I claim? But the moment I come to know that this house belongs to me, now that person can have a hold on this house because now I know this is my house, and with authority, with that strength, and with that all that देवांची पदवी आनी जे उतराची आमकां खात्री दिल्या त्या प्रमाणे with that legal right, with that written document, I will declare this house belongs to me and you have no power on this house. You get out. You cannot have rule on me. Yes or no? कित्याक आतां जेन्ना म्हाका गोमता तेच भाशेन हे पातक आमचेर अधिकार चलयता. केन्ना पासून? जो मेरेन म्हाका खबर ना की पातकाक म्हजेर आनीक अधिकार ना म्हूण. I believe you all are getting this. So समजता तुमकां? पातकाक आमचेर अधिकार ना. Sin has no more dominion over us because Christ has nailed that sinful nature on the cross. Okay, can we go to Romans 6? Six. Okay. What shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? Okay, we'll see the context of this chapter. Go to the Romans 5, 20-21. Wait, we'll start from here. Go to the 19th verse. Okay, anga poya kide munta? For as by one man's disobedience many were made sinners. एकल्याच्या उतर मोडण्यापासत सगळीं पातकी जालीं. दुसरी ओळ म्हणटा सो बाय दी ओबिडियन्स ऑफ वन शॅल मेनी बी मेड रायचियस. आयज आमी नितीवन कशी जाल्या? कोणेन उतर सांबाळलें म्हूण? ओके, कॅन वी गो AMP प्लीज? सगळीं उतर घेवनूच घरा वयतलीं. सोज सगळ्यांक गमोनूच तुमी वयतलीं. सोजमोंग ना, हात वयर करा, विचारात. वील स्टडी अगेन एंड अगेन. परत्यान आमी शिकोया. अनलेस दॅट गोज डीप इनसायड आवर हार्ट.
समजता हें जावन आसा सोत आनी हितूंतल्यान आमकां सुटका मेवता. कोणाक सोजमो ना तुमी लोसपाचें ना, प्लीज विचारात. विचारतली सोजमो ना विचारूंक जाय, खाली हातीन वचपाची ना. गोडेक आयले आसत खाली हातीनी, पूण भरून घेवन वयतली आमी सुबामपणाचें जिवीत जें आमकां जेजून दिलां. अंडरस्टँडींग? प्लीज आस्क. ओके नाव आतां हांगा पळय. फॉर जस्ट एज थ्रू वन मॅन्स डिसओबिडियन्स हीज फेलियर टू हियर हीज केअरलेसनेस द मेनी वर मेड सिनर्स, सो through the obedience of the one man that many be made righteous and acceptable to God and brought into right standing with God. नितीवन म्हणजे कितें? देवा मुखार आमकां उबे रावपाक रायट स्टँडींग विथ गॉड. देवा मुखार आमी उबी रावपाक, देवाचो स्वभाव आमच्या भितर हो आमकां कसो मेवला, हें नितीवनपण कशें मेवलां? एका मनशाक लागून. कोण तो? आमच्यो करण्यो, आमचें बरेपण, आमची कामां. नितीवनपण कशें मेवलां? जेजू उदेशी. जेजूचेर आमी जेन्ना भावार दवरता तें म्हाका मेवता. समजता? जे भशेन तुमी आमगेर येयल्यारूच तुका आमगेर जेवपाक मेवतलें, आमगेर येनासतना तुका आमगेर जेवंक मेवतलें ना. सो जेजूचें सोत मानल्यारूच तुका तें नितीवनपण आहा, नाजाल्यार ना. पयस रावन जेजूक आमकां नितीवनपण मेवतलें. जेजूक सोत मानिनासतना ताणें कितें केलां त्या उद्देशी आमकां नितीवनपण मेवतलें. कशें मेवता नितीवनपण? जेजूचेर जेन्ना आमी पातयेता येता आनी सोत मानता तेजे कोरणेचेर आमी कोण जाता? नितीवन. नितीवन कसली? एक्सेप्टेबल टू गॉड and brought into right standing with God. Go to the, can you go down? Okay. But the law came to increase and expand the awareness, the trespass by defining and unmasking sin. But where sin increased, God's remarkable gracious gift of grace, his unmerited favor has surpassed and and increased all the, go down, increased all the more. Oh, go NLT please. Because God's law, 2020. God's law was given so that all people could see how sinful they were. देवाचो मानामेत आमकां कित्याक दिलेलें? मानामेत कित्याक दिलेलें? God's law was given. The commandments were given so that all people could see. कित्याक दिलेलें मानामेत? All people could see how sinful they were. आमी कितलीं पातकी हा तें आमकां दिश्टी पडोन येवपाक देवा मुखार आमकां उबें रावपाक जायना. समजता? देवा मुखार तर आमी उबी रावतलीं आमकां कसलो सैम जावो? देवाचो. पातकान रावन देवा मुखार उबें रावंक जाता? ना. पूण जेन्ना आमी म्हणटा देवान मानामेत दिलेलें सो तें सगलें पाळी जाल्यार हांव देवा मुखार उबो रावता. वयवो ना? मागीर आमी कितें करता? आमचें आख्खें जिवीत तें सांबाळपाक सोदतात. आनी आमकां दिसता हें सगलें सांबाळली जाल्यार कितें जातलें? हांव देवा मुखार उबो रावतलो. पूण हें मानामेत दिलेलें कित्याक आमकां? देवाचो कायदे आमकां कित्याक दिलेले पाळपाक? कित्याक आमकां दिश्टी पडोन येवपाक की देवा मुखार आमी कितलीं पातकी हा पळय ती. समजता? नाव बट एज पीपल सिन्ड मोर, आनी जेन्ना हे मानामेत येयले आमी कितें करूंक लागलीं? चड पातकां करूंक लागलीं. जेन्ना मानामेत आयले कितें जालें? पातक वाडलें. When the commandments came, sin increased. आता तुमी चित्ता हें अशें कित्याक जालें? देवान मानामेत बरें न्हू देवाचें. देवाचें मानामेत बरें, वयवो ना? Romans 7 आमी पळयता just good. God's commandment is just and good and righteous. It is good. It's a God's command. How can it be bad? It's really good. But हांगासर कितें जाता? जेन्ना ते मानामेत येयले आमच्या भितर कसलो सैम आसलो? आतां तो पातकी सैम भितरल्यान आमकां कितें करूंक लायता? आमची आनीक पातकां भायर काडटा. समजलें? सो आमचेर राज कोणाचें चलतालें? पातकाचें. आमचेर दोनीपण कोण चलयतालो? पातक. समजलें? आतां पळय गॉड्स लॉ समजता तुमकां? ओगुसपणी जाता सिस्टर? अंडरस्टँडींग? सो आमचेर दोनीपण कोण चलयतालो पयलो? पातक. येस नो? पूण जेन्ना देवाचो मानामेत आयलो आमकां हें मानामेत दिलोलें कित्याक? आमी देवा मुखार कितलीं पातकी आहा ती आमकां कळपाक आनी आमकां सोडवणदाराची गरज आहा आमकां सोडोवपाक. आमकां सोडवणदार जावो आमकां पातकांतल्यान
सोडोवपाक. कित्याक नाल्यार देवा मुखार आमकां उबें रावंक जायना. आनी आख्खें जिवीत आमी काम करीत आहा कितें करपाक? देवा मुखार बरीं जावपाक. वय ना? आयज आमी इगोजेक वसोंक सोदता, कितें दाखोवंक? शेजाऱ्याचो मोग आहा म्हूण काय देवाचो मोग आहा म्हूण? आयज आमी चर्चीक वयता कित्याक? देवाचो मोग आहा म्हूण. वय ना? आयज आमी देवाक भेटोंक कित्याक वयता? देवाचो मोग आहा म्हूण न्हय. सो इन अ वे आमी आमच्या कुशेसांच्यान आमी देवाक बरें तें करूंक सोदता. वय ना? देवाक मानवलेली जावंक सोदता. देवा मुखार आमी बरीं जावंक सोदता. पूण आमची वेज आहा पळय, दॅट इज नॉट अ वे ऑफ गॉड्स वे. दॅट इज नॉट अ वे ऑफ गॉड्स वे. अंडरस्टँडींग? सो हांगासर आमी कितें पळयता? देवान आमकां मानामें दिलेलें सो दॅट पीपल कूड सी. सो दॅट people could see that we are sinful before God. We are sinful because of that sinful nature. Praise God. Come. Hallelujah. I'm waiting for you all, huh? Praise Jesus. Praise Jesus. Bosa. Praise God. No. Nothing like that. I want them to get it. Praise God. समजले? देवान आमकां कायदो दिलोलो कितें करपाक? देवा मुखार आमकां गरज आहा सोडवणदाराची. So that, but as people sinned more, but see how sinful they were, but as people sinned more and more, now God's wonderful grace came in a picture. देवाची कृपा आतां आमच्या पिक्चरान आयली, आमच्या जिवितान आयली. आनी जितले पातोक आमचे वयल्यान पातोक जे आमचे राज चलयताले, आमचे दोनीपण चलयताले, तेज्या वयर आमकां कितें येयलां? गॉड्स वंडरफूल ग्रेस. कॅन यू गो केजीवी प्लीज? ओके. मोर ओवर द लॉ एंटर्ड. आतां हो लॉ कितें जाला? भितर सरलो. कितल्या वर्सांनी? सुरवातेच्यान अब्रामाच्या उपरांत 401 वर्सांनी कायदो भितर सरलो. मानामें अब्रामाच्या टायमार आमकां मानामें दिलेले पूण अब्राम नितवंत आसलो. कोणा उद्देशी? आपल्या कोरण्या उद्देशी. हाव ही वॉज नितिवंत? आय मीन हाव ही वॉज रायचस? He was righteous by faith because he believed in the word of God. He believed in the promise of God before even law had come into this world. Before even the commandments were given, he was righteous. But today when we try to do the right thing in the eyes of the Lord to make us righteous, how can that be possible? Because the righteousness of God is imputed when we believe in the promises of God. Are you understanding? जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर जेन्ना पातयेता, विश्वास दवरता, जेजून कितें केलां तेजेर सोत मानता, आमकां एक स्वभाव आमच्या भितर येता. कसलो तो? देव आमकां गॉड इम्प्यूट द रायचस नेचर इन अस, हीज नेचर इन अस वेन वी बिलीव, नॉट बाय वर्क्स. बिकॉज अब्राहम मानामें दिवच्या आदी नितिवंत जालोलो. केन्ना? मानामें दिवच्या आदी. आनी जायत्या वर्सांनी, 400 वर्सांनी म्हणटा लॉ एंटर्ड. कितल्या वर्सांनी? जायत्या वर्सांनी. अब्रामाच्या जिविता उपरांत जायत्या वर्सांनी अरण्यान विल्डरनेसान कितें आयलें? अरण्यान कितें आयलें? मानामेंत आयलें. समजता? हे मानामें देवान जेन्ना दिलें, आतां सगलो लोक कितें म्हणटा? आमी हें सगलें करूंक तयार आसा. देवान सांगलां तें करूंक पावली? देवान सांगलां तें सगलें मानामें दवरूंक पावली? पावूंक ना. कित्याक? आमच्या वस्तोंगी वी कॅनॉट बी रायचस. देवान आमकां बसावणी केन्ना दिलेली? मानामेंत येवच्या पयलें अब्रामाच्या टायमार आमकां बसावणी दिलेली. समजता? आतां पळय. सो मोर ओवर द लॉ एंटर्ड. वो लॉ आतां केन्ना येयला? मोदें आयला. पूण सुरवातेक कितें आयलोलें अब्रामाच्या टायमार? प्रॉमीस म्हणजे कितें? कशी बरोवन आयली. प्रॉमीस आसली, यू वील बी द फादर ऑफ मेनी नेशन. तूं जायत्या राष्ट्रांचो बापूय जातलो. फर्स्ट ऑफ ऑल ही हॅज टू बी द फादर ऑफ वन चायल्ड, रायट? येस ओ नो? बट एट द एज ऑफ 100, आतां 100 वर्साचेर तो बापूय जावप, साराच्या कुसव्याक जीव येवप म्हणजे कितें? कायद्या उद्देशी? बाय हीज वर्क्स ऑर इट इज बाय ग्रेस? सो कृपा केन्ना आयलोली? प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. येस. होय. करेक्ट.
करेक्ट. ओके. Praise God. I was thinking now what he's about to say. Praise Jesus. Okay. So moreover, the law entered. When it entered? After so many years. But Abraham नितीवन जालोलो केन्ना? पयलो. सुरवातेक अब्राम नितीवन कोण कशें आमकां फावो जाला? जेन्ना आमी जेजून कितें केलां तेजेर सोत मानता. समजलें? ओके. पावस येतलो वयतलो भितर पडना भायर पडटा. ओके. नाव that the offense might abound so that sin may increase. पातोक वाडपाक पूण आतां हांगासर कितें म्हणटा? बट where sin abounded. where sin abounded. ज्या जाग्याचेर म्हणटा पातोक चोडले. look at the last line. grace did much more abound. कुरपा म्हणटा पातकाक चाकीन वयर चोडली म्हणटा. म्हणजे सगळ्यान पदवी कोणाक हा? देवाचे कुरपेक, देवाच्या फावोराक, देवाच्या काकुतीक, देवाच्या मोगाक सगळ्यान वयर पदवी हा. देवाची कुरपा म्हणजे कितें? देवाचो मोग. देवाची कुरपा म्हणजे कितें? देवाचो मोग, देवाची काकूत आमचेर. इन द ओरिजिनल भाशेन आमी म्हणटा कुरपा जावन आसा देवाचो हेसेड. इट्स हेसेड म्हणटा ताका, काकूत तेजी, मोग तेजो. It's everything. Whatever is of God is the grace of God. ही देवाची कुरपा आमचेर आनी ताका म्हणटा फावोर. पातकाच्या सोयंबाक लागून, ह्या पातकान सीन नेचराक लागून, आदामाच्या स्वभावाक लागून, जे सैतानाच्या उतराक ताणें कान दिलो, देवाचें उतर मोडलें, पातकी सोयम भितर सरलो. आनी जेन्ना तो सोयम भितर सरलो, हे पातक आमचेर अधिकार चलोवपाक लागले. आयज आमी पातकां करता म्हूण न्हय. आमकां जायते पाटी कितें दिसतालें? हांव पातक करता म्हूण हांव पातकी. वयवो ना? How do I become sinner? Because I sin. Yes or no? But that's not the truth. I commit sin because of the sin nature which is in me. Understanding? But now in the new covenant, after Jesus' work on the cross, I am set free from that sinful nature, where we see in 2 Corinthians 5:17 आमी पळयता की God made him sin to be on the cross so that he might make us, you and me, righteous. Understanding? So देवान आमकां कुर्सार जेजूच्या मरणा उद्देशी आमकां नितीवन केल्या. पूण आमच्या भितर कितें आहा तें भायर वचपाक जाय वो नाका. तें देवान कुर्सार खिळायलें. कितें केलें? जो आमचो वायट स्वभाव आसलेलो पातकी, तो देवान त्या कुर्सार खिळायलो आपल्या पुता उद्देशी. आनी आपलो स्वभाव, आपलो सोयम, आपणाचो नेचर आमकां दिलो. कसो दिलो? सांगा कसो दिलो आपणाचो स्वभाव आमकां? आय जस्ट सेड इट. How did he give us righteous nature? I just said the statement. How we become the righteousness of God? How that happened? Because Jesus died on the cross and took my sinful nature. No. 2 Corinthians 5:17 we read it. So the evidence is that the written word of God. आमचो sinful nature त्या कुर्सार खिळायला बेश्टो हिंगा सायडीक दवरूंक ना. It is destroyed. It is nailed it once and for all. So sin cannot have a dominion over me. That is what we are learning. But when law entered, that the sin might abound, might increase. But where sin abounded, ज्या जागेचेर पातक वर चोडपाक लागले, देवाची कुरपा सगळ्यान सुबेस वर चोडपाक लागली. सो पदवी सुबेस कोणाच्यान आसा? मच मोर. ग्रेस डीड मच मोर अबाउंडेड. कुरपा, देवाचो फावोर, देवाची कुरपा, देवाचो मोग, देवाची काकूत, देवाचो स्वभाव, देवाचें कितें आहा पळय, हें सगळ्यान वो ग्रेस आहा देवाचो तो वयर चोडलो ह्या पातकाच्या किन वयर. सो पदवी सुबेस कोणाक आहा? पातकाक आहा वो कुरपेक आहा? हां, कुरपेक. सो आयज आमी कोणा खाला जियेता? कायदा खाला जियेता ओ ग्रेसा खाला जियेता? आर वी लिविंग अंडर द लॉ और अंडर ग्रेस? प्रेज गॉड. ओके, गो टू द 21st verse. Now, see what Paul is telling over here, okay? That as sin has ruled unto death, even so might grace reign through righteousness unto eternal life by Jesus Christ. Go in AMP, please. Now, so that as sin ruled in death, so also grace would reign through righteousness. As आमी नितीवन तर आमी मानून घेता, जाल्यार कुरपा खाला आमी हा. So that as sin ruled in death, so also grace is much, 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 much greater than
the sinful nature. But now, when we believe that Jesus has taken away our sinful nature and nailed it on the cross, we are made righteous and we come under God's grace. So I cannot say I am justified by my works. The justification is by faith. The righteousness is by faith. The mercy of God, everything, whatever is of God, is by faith, and we believe it because it is written in the Word of God. Understanding the evidence what we have, that we are made righteous, we are made we are justified, and we are under grace. Everything, whatever of God, what we have after the death of Jesus Christ, after the burial of Jesus Christ, after the resurrection of Jesus Christ, we believe it because it is written. Now over here, it looks like Apostle Paul is telling, so it's okay then sin. Yes or no? Patok okay guy, kira grace and bodvi ha. So ata amka kurpa dila mun ami patkan continue koruya ta guy. People would say, right, आता कुरपा हा म्हणजे कितें आमी काय करपाची गरज ना. Yes or no? आता कुरपा म्हणजे कितें आमची कामां देवाची कामां. What is grace? What God has done. Yes or no? His favor. Is there any my works is there in that? No. So I receive grace how? Through Jesus Christ in what He has done. In Ephesians 2:8 we see we are saved by grace. How do we receive our salvation? By the grace of God through faith. Correct? By grace through faith. So आमचे salvation कशें जाला? आमी देवाचेर जेजूचेर जेन्ना पातयेता, जेजून कितें केलां तेजेर सोत मानता, आमकां ही कृपा फावो जाल्या. Understood? आतां is Paul is denying the law? Law सारकें न्हू म्हणूंक सोदता काय? कमांडमेंट सारकें न्हू म्हणूंक सोदता काय? आमी शिकोया, इट्स ऑल देयर रिटन ओवर देयर. पूण आतां तो कितें म्हणटा सगल्यान व्हरतें? पातकाकीन म्हणटा कृपा उरती. पातोक जितलें वाडलें, जेन्ना मनामेत भितर सरले, when law entered, sin increased. कितें म्हणटा? When sin entered, when law entered, sin increased. But पातकाकीन वयर आमकां कितें दिल्या म्हणटा? Grace much more abound. Grace increased in full power, much more abound than the sin. So that as sin reigned in death, so also grace would reign through righteousness, which brings eternal life. The grace through righteousness which brings eternal life through Jesus Christ our Lord. Okay, go to the 6:1 verse. Chapter 6 verse 1. आता जे भाशेन आमी देवाचें उतर शिकयता, सा पावलीच्यो चिटी आमी जेन्ना शिकयता, देवाची कृपा. कित्याक आमच्या वस्तोंगी, आमच्या एबिलिटीन, आमच्या with our ability, with our power, we cannot preach this gospel unless the power of the Holy Spirit, unless the revelation of the Holy Spirit, unless He makes you bold. Because on the day of Pentecost, when the Holy Spirit came upon them, when the fire came upon them, what happened to the disciple? They become bold. The boldness comes when the Holy Spirit comes upon you, you receive that boldness. Even Paul said, whatever I preach, it's not with my own knowledge. It's not with my thing. If I was preaching with my own knowledge, then I have something to boast in. But I don't preach anything with my knowledge, but it is the Holy Spirit who gives him the revelation. आता हांगासर कितें म्हणटा? गो बॅक KJV प्लीज. Okay. Now, what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? कितें म्हणटा पॉल आतां हांगासर? तो आमी sin पातो करीत रावया, ग्रेस आहा म्हूण. आतां आमकांय तशें दिसता न्हू, कृपा आहा, कृपा आहा, कृपा आहा. येस. Kurpa. God's favor, God's love in everything what Jesus has done. His ability, His power, His anointing. Praise God. Praise Jesus. Praise God. Praise God. Praise Jesus.
Praise God. Thank you so much. Thank you, Jesus. Okay, now what Paul is saying, आता कितें म्हणचें पडलें, आतां कुरपा आहा म्हूण आमी पातो करीत रावया, आतां आमी पातो कित्याक करी, because we were under the sinful nature, yes or no? But now we saw that our sinful nature is crucified on the cross, yes or no? Now that is the divine exchange which took place, that our nature is nailed on the cross and his nature is imputed in us. Hallelujah. Thank you, Jesus. So what shall we say then? Shall we continue in sin that grace may abound? आता तो म्हणटा कुरपा आहा, आनी हे क्वेश्चन सांग पावलुकूय खूब आयलोले आसतले तेदे वेळार, म्हणजे हो कितें सांगूंक सोदता, आमी कशेंय जिवंक जाता काय कुरपा आहा म्हूण देवाची, पूण तो म्हणटा ना, गॉड फॉरबिड, नॉट एट ऑल, यू कॅनॉट कंटिन्यू इन सिन. बट ही सेज, हाऊ शॅल वी दॅट आर डेड टू सिन लिव एनी लॉंगर देर इन. इट मीन्स वी आर डेड टू sin. How we are dead to sin? How we are dead to sin? Okay, can we go next line, please? Okay, God forbid, how shall we that are dead to sin live any longer therein? So आता पावलू आपणाची चीट जेन्ना तो 5वा विसवर जेन्ना तो बरयता, तो आमकां कितें सांगता, आमी कशी जस्टिफाय जाल्या, आमची कशी न्याय जाला, कसो जाला, जेजू उद्देशी. कित्याक एकल्या मनशाक लागून आमी सगलीं कितें जालेलीं, पातकी जालेलीं. परत्यान म्हणटा एकल्या मनशाक लागून सगलीं कितें जालीं, नितीवंत जालीं. पातकी जावपाक कारण कितें, उतर मोडलें. नितीवंत जावपाक कारण कितें, उतर सांबाळलें. वय ना, सांबाळलें आनी मोडलें. उतर मोडलें म्हूण आमी सगलीं पातकी जालीं. आनी जेजून उतर सांबाळलें टील द पॉयंट of his death. He obeyed the word of God till he died. Understanding? And through that obedience, we all were made righteous. And this is the grace of God. Without me doing anything, he saved me because of his unconditional love, because of his agape love, because of his sacrificial love. He did this. That's what the word of God says in John 3:16. God so loved the world that he gave his only son. And whoever believes in him, in his son, shall not perish, but shall have everlasting life. So believing in his son Jesus for us is necessary. If we want to have that eternal life, if we walk into that grace where we don't do anything, but we depend on his provision, we depend on his ability, we depend on his grace. Are you understanding? Now he says, Tumka khabar na, know you not. Can you all hear me? Well, can you hear me? Okay. So now he's telling, know you not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized into his death? Okay, I think, shall we continue this afterwards? Because it will go whole long. आपको चैप्टर हा आमका. Praise God. Okay, we'll just take 2-3 chapters. Okay. Now, no, thank you, Jesus. So know you not, so that many of us were baptized into Jesus Christ, were baptized into his death. So आता हांगा उतर कितें म्हणटा, आमी देवाच्या मरणान पासून आमचो बावतिस्म जाला. बावतिस्म म्हणजे कितें? बावतिस्म म्हणजे कितें? हां? Okay. In Greek, they would say, in the original language, they say baptism means baptizo. Baptizo म्हणजे कितें? Baptizo म्हणजे, you, for example, let's say there is a bucket of water and you take a sponge, a dry sponge, okay? आता एक स्पॉन्ज घेता आमी ड्राय आहा. आता स्पॉन्जाचें कंडिशन कितें आहा? ड्राय आहा, सुको आहा. कितें आहा? सुको आहा. आता वो स्पॉन्ज जेन्ना ते बालदेन वेता उदकाचे आनी आतां तो भितर बुडोवन तो भायर येता, तो कितें जाता? ड्राय उरता आनी ड्राय उरता. सो तो आतां कितें जाला? इट गॉट बॅप्टायज्ड इन टू दीस वॉटर. द स्पॉन्ज गॉट बॅप्टायज्ड. आतां गेलोलो एके भाशेन पूण भायर सरला दुसरे भाशेन. समजता? सो आमी तेज्या मरणान आमी कितें जाल्या? वी वर बॅप्टायज्ड इन टू जीसस क्रायस्ट, वर बॅप्टायज्ड ऑल्सो इन टू हीज डेथ. आमी तेज्या मरणान पासून आमचो बावतिस्म जाला. म्हणजे आमी तेज्या सांगाता पुरल्या. देर आर मेनी स्क्रिप्चर्स इन कोलोशियन्स ऑल्सो. इट सेज दॅट वी आर क्रुसिफायड विथ हिम, वी आर बरीड विथ हिम, वी आर रेजरेक्टेड विथ हिम. सो हे सगळे कशें आमी सोत मानता? भावार्थान. अंडरस्टँडींग? हे आमी भावार्थान सोत मानता. सो आमी तेज्या मरणान पुनर्जिवंत जाल्या. ओके, लेट मी गिव यू एन एग्जाम्पल. आतां एक मॅरीड कपल आसता.
ओके. एक काजारी जोडी आसता. आतां जेन्ना ती काजार जाता तेंचो करार आसना, कवनंट वय वो ना, दे आर अंडर द कवनंट, रायट. आतां जेन्ना ती काजारी आसता ती एकामेकाच्या करारान आसता, एक कवनंटान आसता. दे आर हजबंड एंड वायफ टू ईच अदर. येस ओ नो. फॉर एग्जाम्पल इफ वन पर्सन डायड, अजुनूय ती कवनंट आसता तेंचो, तो मनीस मेल्या उपरांत एक कोणी. Now, is she under the same covenant, or she can get married if she wants now, or he can get married if he wants now? Yes or no? Covenant केन्ना पासून आसता? Unless and until they are both there. पूण जेन्ना मरण जालें एकले कोणाचें, so she is free from that covenant. And हे example हांवूच दिना. Romans 7 and beginning पासून it is there. You all can go and read. I'm not giving it my own example. It's already written in the Bible. So now, in Romans chapter 7, 1 onwards, it is there. You all can go home and read. So know you not that so many of us as were baptized into Jesus Christ were baptized also into his death. So it means we are already died with him. Now, when we are died with him, कसले पद्धतीन आमी त्याच्या सांगता त्याच्या बारी मेल्या, जेन्ना आमी पातकाच्या सोयंबान आसतना. समजले? आमी जेन्ना पातकाच्या सोयंबान आसतना जेजू सोवे आमी मेल्या. आमी बाप्तिस्म घेतला कितून? तेज्या मरणान. सो वी आर बॅप्टायज्ड इन टू हीज डेथ. नाव देरफॉर, हे देरफॉर म्हणजे हे वयर कितें सांगलां पळय तेजें आतां कंटिन्युएशन. देरफॉर वी आर बरीड विथ हिम बाय बॅप्टिझम इन टू डेथ. सो आमी तेज्या सांगाता मेल्या आनी तेज्या सांगाता आमी पुरल्या. समजले? जेजू सांगाता आमी मेल्या आनी तेज्या सांगाता आमी पुरल्या. Now, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. We should walk in the newness of life. आता तुमकां कळलें मरण पातकाक आमचेर आनीक कसलोच अधिकार ना, कित्याक पातकी सोयंबाची आमी तेज्या सोवे मेल्या, तेज्या सोवे पुरल्या आनी आयज आमी नवे जिवीत तेज्या सोवे. वी शूड वॉक इन द न्यूनेस ऑफ लायफ. वेन आय नो दीस ट्रूथ, जेन्ना म्हाका ही स्वताची खबर गमता, आतां हांव कशें जियेता. स्वत गमन येयल्या उपरांत आमी कशीं जियेतेली? स्वतान जियोची ना. स्वत मानून घेतल्या उपरांत आमी कशीं जियेतेली? स्वतान जियोची ना. सो वेन आय नो दॅट आय एम डायड विथ हिम, आय एम क्रुसिफायड विथ हिम. Apostle Paul says in Galatians 2:20, nevertheless I live, I am crucified with Christ. What does he say? I am crucified with Christ. Nevertheless I live, not yet I, but it is Christ who live in me. So now when you are living in the newness of life, it is Christ who is living in you. The Spirit of God is in you. The Holy Spirit is dwelling in you. The Spirit of Father is inside of you. Your body is the temple of the Holy Spirit right now, and you are living a newness of life in Jesus Christ by faith. Hallelujah. Now, therefore, we are buried with him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. Go to the 5th verse, please. Okay. For if we have been planted together in the likeness of his death, we shall be also in the likeness of his resurrection. आता आमी कसले जिवीत जियेता? पुनर्जीवनपणाचे जिवीत आमी जेजू सोवे जियेता. सो आमी कसल्या सोयंबाक मेल्या? कसल्या सोयंबाक मेल्या? Praise be to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Oh Lord, thank you, Jesus. Oh Lord, thank you, Jesus. Praise God. हे आमी बरें करून आयकोंक जाय. आमची सुटका जाता जेन्ना आमकां स्वत गमन येता. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. तुमकां आयकोंक येतालें फाटल्यान? ना न्हू? येता. Hallelujah. Okay. Resurrection. Now, knowing this, that our old man, see this, 6th verse. Go down. Knowing this, that our old man is crucified with Christ. आमचो आदलो ओल्ड मॅन कितें आमचो?
ओल्ड मॅन म्हणजे कितें? एडम्स नेचर, आदावाचो सोयम. वॉट इज दॅट ओल्ड मॅन? आदावाचो स्वभाव इज बीन क्रुसिफाईड with Christ, that the body of sin might be destroyed through this crucifixion. Knowing this, that our old man, आमचो पातकी सोयम, आदावाचो सोयम खुर्सार खिळायलो जाला, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. We should know this truth. हे सोत आमकां जाणा जावपाक जाय की पातकाक आमी आनी एंटरटेन करूंक जायना आनी पातोक पासून आमचेर आनी अधिकार चलोवपाक जायना. कित्याक आमी भावार्थान कितें सोत मानता? आमी जेजू सोवे खुर्सार खिलावल्या, आमी जेजू सोवे पुरल्या आनी आमी जेजू सोवे पुनर्जिवंत जाल्या, रेजरेक्ट जाल्या, परत्यान आमी जिवंत जाल्या. कोणा सोवे? जेजू सोवे. आनी जो म्हजो आदलो सोयम आसलेलो, जे पातोक हांव करतालें, वायटान हांव पडटालें, मुद्दम न्हय पूण सोयंबाक लागून जातालें, हे सगळें आतां खंय आहा? ते खुर्सार खिळायलां. आनी आतां म्हजो स्वभाव कसलो दिला देवान म्हाका? कसलो स्वभाव दिला? नितीवनपणाचो. आनी आयज हांव जिवीत जियेता ह्या नितीवनपणाचें, जें म्हाका फुक्याचें देणें फावो जालां, विच इज अ गिफ्ट ऑफ गॉड फॉर मी. हालेलुया. आय टेक वन मोर वर्स फॉर यू. ओके, नाव गो टू द 7th verse. For he that is dead is freed from sin. पातकान सान आमकां सुटका जाल्या. जी कोण मेल्या ती पातका सान तांची सुटका जाल्या. नाव इफ वी बी डेड with Christ, we believe that we shall also live with him. Go down. Now, knowing that Christ being raised from the dead died no more. आता जेजू जेन्ना मेलो, जेजू आता परत्यान जिवंत जालो, आनीक मोता जेजू वो सासणांक जियेता. हां, सासणांक जियेता. आतां आमी जेन्ना उतर जेन्ना सोत मानता, नोवी आमी रोचना म्हणटा. 2 Corinthians 5:17 आमकां कितें म्हणटा? वी आर अ न्यू क्रिचर इन Christ Jesus. All things are passed away. Behold, all things are become new. So आमी कोण? नोवी रोचना. ही नोवी रोचना आमी खंय आसा? आमच्या आत्म्यान. समजता? जेजू जेन्ना 2000 वर्सां पयलें खुर्सार मेला आनी आमकां नवें जिवीत दिलां, हें सगळें आमकां खंय आसा? आमच्या आत्म्यान आहा. Understanding? In our spirit, my spirit is completely become new when I believe in Jesus Christ and I accept him as my Lord, God and Savior. Instantly I become a new creature in my spirit, but my soul and my body is still the same. समजता? तेका लागून आमकां अजुनूय मरण आहा आनी आमी आतां वेळ पळयता and we are waiting for that time where Jesus would come and take us with a resurrected body. हालेलुया. सो आमी हे सगळें आतां हें कशें मानता? हें सगळें आमी मानता भावार्थान. समजता? So we are dead to sin. Now knowing that Christ being raised from the dead died no more. So even when you died with your sinful nature, now you are alive in the newness of life where sin cannot have rule over you. पातकाक आमचेर आनीक कसलो अधिकार ना. So no more. Death has no more dominion over him. So now मरणांक जेजूचेर कसलीच पदवी ना. पूण जेन्ना आतां भावार्थान सोत मानता, हांवूय जेजू सोवे खुर्सार खिळायला, हांवूय जेजू सोवे पुरला, हांवूय जेजू सोवे पुनर्जिवन जाला. सो म्हाका आतां कसलें जिवीत मेवलां? न्यूनेस ऑफ लायफ. आनी आतां जे भाशेन मरणांक जेजूचेर अधिकार ना, तेच भाशेन मरणांक पातकाक म्हजेरूय कसलोच अधिकार ना, बिकॉज आय एम बॅप्टायज्ड इन हीज डेथ. अंडरस्टँडिंग? नाव गो टू द नेक्स्ट वर्स डाऊन. फॉर इन दॅट he died unto sin once. Understand? For in that he died unto sin once. आता आमकां मरण कित्याक देवान आमकां मरण फावो केलें सुरवातेक? हां, देवान मरण फावो केलें. मरण केन्ना आयलें? मरण केन्ना आयलें? पातकाक लागून मरण आयलें. येस ओ नो? पातकाक लागून मरण आयलें आनी तें मरण आतां जेजूच्या मरणान, जेजूच्या बरियलान आनी जेजूच्या पुनर्जिवनपणान आयज तें मरण ऑलरेडी ते खुर्सार जेन्ना जेजू मेला तातून जालें आनी आतां मरणांक परत्यान अधिकार ना. फॉर इन दॅट he died unto sin once. Now but in that he liveth unto God. Go to the 11th verse. Now likewise, आता हे सगळें आमी वाचलें. हेच्या पयलें कितें बरयलां? फ्रॉम verse 1 to verse 10 did we see that Jesus once he died for the sin?
Now sin has no more dominion. Now over here he said, likewise, reckon you also yourself. ही सगळी खबर कोणाची सांगलेली? आता जेसूची. आता हांगा 11वी वोल्ड पावलू आमकां कितें म्हणटा? You likewise reckon. Reckon is consider. Okay? Now likewise you consider you also. Now Paul is telling to us, now you consider for yourself also to be dead indeed unto sin. आता तुम्ही ते कन्सिडर करा. कन्सिडर इज मानून घेयात. तुम्ही मानून घेयात की तुम्ही आता यू आर डेड. तुम्ही मेल्याव पातकाक, बट अलाइव अनटू गॉड थ्रू जीसस क्राइस्ट आवर लॉर्ड. आमी पातकाक मेल्या आनी देवा सोवे, जेजू सोवे आमी देवा सोवे, वी आर अलाइव. आमी बापाक आमी जिवी हा जेजू सोवे. समजता? सो आतां तुमी ही जेजूची खबर पळयल्या. जेजू पातकाक मेलो आमच्या पासत. ताणें आपूण तो पातक जालो. आमचें पातक ताणें खुर्सार घेतलें आनी आमकां नवें जिवीत दिलें. आनी तेज्या मरणा उद्देशी, आतां जेजूच्या मरणा उद्देशी पातक कितें जालें? ही डायड अनटू सीन वन्स. नाव ही सेयींग लायकवायज कन्सिडर यू ऑल्सो, the believers. Now those who believe in Christ, now you also consider that you are also dead indeed unto sin. Now when I know I am dead to sin, and praise God, when I know I am dead to sin, जेन्ना म्हाका गोमलें हांव पातकाक मेला, म्हज्यान आनीक पातकान चलोंक जाता? जातलें? नेचर हा पातकाचो आनीक ना. पूण हें मन आसा हेचेर आमी मागीर कंटिन्यू करया. दॅट इज अनदर बीग टॉपीक. ओके, बट अलाइव अनटू गॉड थ्रू जीसस क्राइस्ट. गो टू द 12th verse. So let not sin therefore rule in your mortal body, that you should obey it in the lust thereof. Go AMP please, 12th verse. So therefore do not let sin reign in your physical body or mortal body, so that you obey its lust and passion. Go to the NLT please. So do not let sin control the way. Okay, so do not let sin control the way you live. Now what is this do not? Do not म्हणजे कितें म्हणटा सांग पावलू? Do not म्हणजे तो आपूण कोतलो आमी करूंक जाय. When you know the truth, now it is your decision. Now when you know the truth, you should know to live in the newness of life. But God has given us a supernatural power. The Holy Spirit is given to us. Because the things what we can't do with our ability, God has provided His Spirit, His grace. In Titus 2:11 says, the grace of God helps us to say no to the ungodly sin. Are you understanding? देवान आपली कुरपा पासून आमकां दिल्या. ते कुरपे उद्देशी आमी पातकाक ना म्हणपाक, देवाच्या परमणे ना तेका ना म्हणपाक. आतां हांव कितें म्हणटा? डू नॉट लेट. यू डू नॉट लेट. वी शूड नॉट लेट. बिकॉज इन ऑल ऑफ दीस वर्सेस वी नो that sin has no more dominion. Sin is already dead. It is already been dead. It is already been buried. The body which was with the sinful nature has been already buried. And now when we are resurrected, how we are resurrecting? With a newness of life. So sin has no more dominion. पातकाक आमचे जे पातक आसले ते आमचे मरणा उद्देशी ते फुल्ले. आतां पातकाक आमचेर अधिकार आसा? ना. सो आतां आमी कितें करचें पडलें? डू नॉट लेट सिन कंट्रोल द वे यू लिव. डू नॉट लेट सिन टू कंट्रोल द वे यू लिव. डू नॉट गिव in to sinful desire. Do not let any part of your body become an instrument of evil to serve sin. Instead, do not give the part of your body become an instrument to evil to serve sin. But instead, what you do? पूण कितें करचें पडलें? Give yourself completely to God. Give yourself completely to God, for you were dead. But now you have a old life. Now you have a old life. That sinful life, sinful nature. Huh? Adam's nature. कितें हा आतां आमकां? नेवें जिवीत मेळोलां. तुमी कितलीं खुशाल आसोंक जाय. म्हाका तुमची सारकी खुशालकाय दिसता. तुमी म्हणटा आसतली ही भयण केन्ना बंद करतली, केन्ना जेयतली, जेवण आहा थिंगा. Praise God. So कितें म्हणटा हांगासर पळय. So give yourself completely
नॉट इन सम एरिया ज्या एरियान आमकां मातशें सारकें ना कशें दिसता तें देवाक दिवया. जी एरिया मातशें आमकां बरें आहा कशें दिसता दॅट वी डोंट वॉन्ट टू सरेंडर. येस और नो? जे बरें चलता तें देवाक समर्पण करूंक आमी तयार ना. जें कितें सारकें ना तेंच दिवया. पूण यू कंप्लिटली योर सेल्फ, योर होल बॉडी, योर सेल्फ यू गिव टू गॉड. गिव योर सेल्फ कंप्लिटली टू गॉड. फॉर यू वर डेड बट नाव यू आर having a new life. But now you have a new life. So use your whole body as an instrument to do what is right for the glory of God. Go down. Because sin is no longer your master. This is the key verse of the 6th chapter. Sin is, go to KJV please. Okay. For sin shall not have dominion. आमचेर पातकाक आनीक अधिकार ना. आसा? पातकाक अधिकार आहा? मागीर आमी मागतना कितें म्हणटा आमकां पातकांतली सोडय सायबा. वय ना, देवान आमकां पातकांतली 2000 वर्सां पयलीं जेजू उदेशी सोडयल्या आनी हें सोत आमी जाणा जावपाक आमकां गरजेचें. कितलीं जाणां हांगासर ओतम्यान बदोळणी घेवपाक हांगासर येतात? वयर करात. ओतम्यान बदलोंक जाय म्हूण आमी हांगासर येतात. कितलीं जाणां तशें चिंतून येतात ओतम्यान चेंज जावपाक? सांगा. लसतात, भियेतात. ओतम्यान बदलोंक कितलीं जाणां येयल्यान? ओतम्यान आमी जेन्ना जेजूक स्विकारला ओतमो आमचो नेवो जालो. ओतमो आमचो बापा सारको जालो. म्हजो ओतमो देवाचो ओतमो एक जालो. आय एम युनायटेड इन माय स्पिरीट एंड गॉड स्पिरीट इज बिकम वन. द डे आय रिसीव जीसस एज माय लॉर्ड गॉड एंड सेवियर. ओतम्यान कांय प्रॉब्लम ना. डेविल कॅनॉट टच युअर स्पिरीट बिकॉज डेविल नोज इन युअर स्पिरीट यू आर एक्झॅक्टली लायक जीसस. ओतम्यान आमी सारकी जेजू भशेन आनी ओतम्यान आतां सैतानाक हात लावपाक चान्स ना. पूण सैतान आमकां खूंय मातसो कुरू करता आमच्या मनान. कित्याक मन आमचें आजून नेवें जावंक ना. तेका लागून आमकां रोमन्स 12:2 म्हणटा डू नॉट बी कन्फर्म टू दीस वर्ल्ड बट रादर बी ट्रान्सफॉर्म बाय रिन्यूवींग ऑफ युअर मायंड. हें मन आमचें रिन्यू करपाचें आमकां भोव गरजेचें. देवाच्या उतरा प्रमाणे जितलें आमी देवाचें उतर शिकता तितलें आमची मनाची नवसरणी जाता. कितें जाता? मनाची नवसरणी. आमी हांगा ओतम्यान बदलोंक येना. ओतमो आमचो ऑलरेडी वन्स एंड फॉर ऑल जालो द डे आमी जेजूक स्विकारलो आमचो दोनी सोडवणदार म्हूण. समजता? जेजूक जेन्ना आमी स्विकारलो आमी ओतम्यान इन्स्टंटली आमी नवी रचना. कितें म्हणटा 2 Corinthians 5:17 यू आर अ न्यू क्रिएचर इन क्राइस्ट जीसस. बिहोल्ड ऑल थिंग्स आर पास्ड अवे एंड ऑल थिंग्स आर सम थिंग्स आर बिकम न्यू और ऑल थिंग्स आर बिकम न्यू. ऑल थिंग्स आर बिकम न्यू इन योर स्पिरिट बट योर माइंड एंड योर बॉडी इज स्टिल द ओल्ड. And this is the battle for us, for you and me, to be when we are, as long as we are in this world, this is our mind and our body is a battle for us. That's why we have to renew our mind with the word of God to live in the newness of life. To live in the newness of life where we know that now sin has not have any dominion over us. For you are not under the law but under grace. And you are saved by grace through faith. And grace is the favor of God, His ability, His power, His everything of His, which He used on behalf of me because I don't even deserve it and He gave it to me. Unmerited favor on me, undeserved favor on me. That is the grace of God which we cannot ever earn for it. Any of my works cannot earn the grace of God, the hesed of God. Because it's His mercy, it's His unconditional love, where we cannot have any part in there where I could say, oh, I earned for it. No, big no. Because now we are saved by grace through faith. Understanding? So now knowing this truth is very important. आता आमी पातोक म्हजेर रूल करता. जायतीं जाणां म्हणटा सैतान येयलो अटॅक करूंक, सैतानान चिंतनां घातलीं, सैतान येता कसलीं चिंतनां घेवन. आमी कोणाचेर घालता? सैतान येयलो, सैतान. वय ना? सगळें सैतान. पूण आमी सगळे सैतानूच करूंक येता म्हणटा आमी. येसो न्हू? हे सैतान करूंक येता म्हणटा कित्याक आमकां स्वताची वळख ना. जेन्ना स्वताची वळख आहा, आय नो टुडे हू आय एम इन क्राइस्ट जीसस. टुडे आय नो माय आयडेंटिटी एंड माय आयडेंटिटी इज इन क्राइस्ट जीसस, that He is my Lord. He saved me. He gave me a new life by He Himself dying on the cross and crucifying my sinful nature, where sin has no more dominion over me. सो जेन्ना म्हाका गमता पातकाक म्हजेर अधिकार ना आनी हांव ह्या स्वतान जियेता जाल्यार आतां हांव पातकान पडोंक शकता परत्यान.
God did not say you will never fall. This is a battle till the coming of Christ. So I might fall, but I will not remain falling in that sin. Hallelujah. So consider what? Go to the 10th verse. Uh, 11th verse. So likewise, you consider for yourself that you are dead indeed unto sin. You are dead to sin, but alive unto God through Jesus Christ. You are alive unto God through Jesus Christ our Lord. Jesu udeshi tu deva sove jivo asa. Go to the 14th verse. Now, for sin shall have no more dominion over you, for you are not under the law, but under grace. Go AMP for the 14th verse. Praise Jesus. For sin will no longer to be master over you, since you are not under the law as slave, but under unmerited, which is grace. Unmerited grace as recipient of God's favor. Grace is God's favor, unmerited favor, and His mercy. Because He loves us unconditionally. His agape love has been poured upon us. It's a sacrificial love. He don't demand anything from us. You do this, then I love you. You do this, then I send my son. If God wanted from us that way, Jesus would have not come till today. Because we cannot fulfill anything of His demand with our own ability. Yes or no? Hallelujah. Thank you, Jesus. So remember, we need to consider that we are dead with Christ, buried with Christ, resurrected with Christ, and now we are dead to sin once and for all, and we become alive unto God through our Lord Jesus Christ. And now today, sin has no more dominion over us, and sin cannot have any rule over us, because now we belong to Christ Jesus, our Lord, who saved us, who died on the cross for us. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. I believe, I'm not saying you will understand this in one time, but we have to go through the teaching again and again. You have to read this scripture with your, special time, your lone time in the house. When Jesus was preaching the parable of the sower and the seed, He preached the parable, the teaching of the sower and the seed in parable. And where people did not understood, and they left Him and they go because they were not interested. But the people who were interested, they went to Jesus in alone and they asked, Lord, we did not understand. Please explain to us. We want to know. And He said, the mystery is given to you and not to them, because they left and they went. Because they were not interested in the parable, in the word of God. Because every word of God holds a mystery, holds a treasure in it, where we need to seek Him. We need to dig into it. That's what I'm saying. You go home, you read this chapter, you read the whole chapter. You start from the 3, 4, 5, 6 of Romans 7, 8. You read it, you will understand. Spend your time with the word of God. Be in your lonely time, in your quiet time with the word of God. Let the Holy Spirit speak to you. Let the Holy Spirit reveal it to you, which you did not get it here. You might get it at home when you sit in your lonely time with the Lord. Spending time with the word of God is very, very important. In the whole day we see in the life of Jesus, He was spending time with the disciple. But at night what He used to do? He used to go to the mountain. He used to go in a secret time with His Father, talking to Him, spending time with Him, praying to Him. Praying is what? Speaking to His Father, spending time with His Father, receiving His love, His grace. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. So one thing I would say, you go home, you open this chapter, ask the Holy Spirit, spend time. Definitely in one teaching, we will not understand 100%. But when you go home, you listen the word, you read the Bible, you spend time in one scripture. How come is this? Why? How is this, Lord? How is this, Holy Spirit? Help me to understand. You are my God. Jesus said, right? When the helper comes, He will teach you everything. So who is the helper? Me? Holy Spirit. Praise God. Thank you, Jesus. Okay, let's all stand. Father God, we thank you, we praise you for this wonderful time, O Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit, for teaching us this truth, for showing us, for revealing us every secret, every hidden mystery out of your word, O Lord, because your word holds a mystery, and there is deep thing in your word, O Lord, and it is your Spirit who searches the deep thing. Yes, Lord Jesus, thank you for this hunger. Thank you for this thirst which you have given us into our heart, into our spirit, to hunger for you more and more. Thank you, Jesus, for the desire which you have put in this heart to seek you more and more, to know your love, Lord.
your one-sided love, your agape love, that you gave your life for us on that cross because you loved us. Lord Jesus, as many of us, we are gathered over here in this place, Lord, whatever words have come into these years, I believe, Lord, this is the word of hope which showing us the light through your word, Lord. These people of yours, they might be going through so many circumstances, so many problems in their life, Lord. But today, as you have revealed your word for us, you are showing us that it is not by our works, but to believe in your word, where you have provided everything through that cross, Lord. Thank you, Father. It is the lie of the enemy which was holding us, but as you have revealed your truth through your written word of God, through this teaching for us, O Lord, thank you for enlightening these eyes. Thank you for teaching us your every hidden mysteries, Lord, by the power of the Holy Spirit. Thank you, Lord. Your presence is over here. Your fire of the Holy Spirit, you have poured on each one of us, and you have baptized us into your Holy Spirit, into your death, into your burial, into your resurrection, where we live in the newness of life, Lord. Thank you, Father, for the gift of this life, this eternal life. Thank you, Father, the gift of life, this eternal life. Thank you, Father, the gift of grace. Thank you, Father, for the gift of righteousness, which we receive through you, Lord, through your Son, Jesus Christ. Thank you, Father, for this wonderful time. Thank you for taking complete control of this session, Lord. We believe, Lord, whatever you have spoken through this mouth, every word is yours, Lord. You know the heart desire who have come over here, who's watching online. Even my own heart desire, Lord, you know it. You know everything because you see the heart, Lord. You don't see anything from outside, but you see the heart condition of a person, Lord. Thank you for examining us by looking at our heart condition. And if there is anything, Lord, it is your word which is transforming us. And this transformation is coming from inside out, O Lord. Thank you, Father, for changing us through your word, Lord. Thank you for transforming us day and night. Thank you for renewing our mind through your word, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, even for this food which you have provided us, which we are going to have, Lord, now. Thank you for blessing those people who have prepared this food. Thank you for the brother who is bringing the food from one place to this place, O Lord. Thank you for your abundance blessing on each one of us. Thank you, Lord, for the blessings of Abraham which is upon us, that you have blessed us through our father Abraham. Thank you, Father. Thank you, Jesus, for taking care of every desires of our heart and for comforting us through your word, because your word, Lord, is deliverance for us. We get set free through your word. We receive healing through your word because you yourself is a word of God, Lord. Thank you, Father. Thank you, Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Let's give a big hand to the Lord.